Shri Viresh Porkar. Speaker, sir, I stand to support the resolution, private member resolution moved by my colleague Venzi Vegas. Speaker, sir, already Salsed is under threat from climate change and sea level rise. Speaker, sir, South Goan सध्या अशी परिस्थिती झाली असा की लो लाइंग एरिया असल्या कारणान जनरलाइज करना का जनरलाइज करून शॉर्ट 2 मिनिटां भितर काबार जनरलाइज करना का 2 मिनिट स्पेसिफिकली within 2 minutes I will finish it off. Yes. स्पीकर सर, त्याचो एक रिसर्च पेपर केल्लो आसा जर्नल ऑफ इंजिनियरिंग टेक्नॉलॉजी म्हणून यांच्यांनी आनी रिसर्च पेपर केल्लो आसा. सो स्पीकर सर, त्या रिसर्च पेपरान अशें आसा quantuming space temporal changes in coastal built up area of South Goa based on Landsat imagery using Google Earth engine. Speaker sir, वो जो स्टडी रिपोर्ट केल्लो आसा वो आचाल शाक्या गौरव त्रिपाठी, ऋत्विक निगम आणि आशीष कुमार यांच्यांनी केल्लो आसा. स्पीकर सर, हो रिपोर्टाचे हांव एक ब्रीफान तुमकां वाचून दाखयता. With the implementing climate change crisis, the low-lying coastal areas such as South Goa requires better planning to tackle the issues such as population immigration and land use changes. Has both are the driving forces has development in South Goa. Speaker sir, त्या विषयाची संबंधित थेंच रेस्ट्रिक्ट रावले तू त्या विषयाशी विषयाशी संबंधित ना त्या विषयाशी संबंधित आसा. विषयाशी संबंधित स्पीकर सर, हो जो रिपोर्ट आसा हेजो जो डिपार्टमेंट हांव सबमिट करता टेबल करता, पण हेजेर डिपार्टमेंटान दखल घेवची. कित्याक आसा आतां स्पीकर सर, आतां जो बांदता फाल्यां समज उदक भरलें नाल्यार फुडल्या 20-30 वर्सांनी तेजी परिस्थिती कितें जावंक शकता ह्या रिपोर्टान मेन्शन केल्ल्या. सो हो रिपोर्ट पोवचो स्पीकर सर. देव बरें करूं. I rise to support the motion of Venzi Vegas in respect to construction of stilts, western bypass on stilts at Benali. One small statement I want to make. Honorable Minister may be aware that the consequence of that highway caused flooding even in Verna and areas of Nuve. So I think that if this kind of water flow is allowed below that, I think it will save a lot of ecology and also the flooding which can take place. So I think if you can just press for funds from the central government, I think you can execute that work. Speaker sir, I rise to speak on the private member's resolution moved by Shri Venzi Vegas on the western bypass on stilts. I would not repeat, I think everyone has addressed the issues. जे हो मुद्दो जो आहा ह्या हावजान म्हाका दिसता जायती वर्सां हेजी चर्चा जाल्या, but finally, as he says, it is now or never. And I think the PWD minister is wise enough. Whether currently flooding zata, it is seen on the newspapers everywhere. So we are all looking for a positive answer from him, because on behalf of the people of South Goa, on behalf of the people of Benaulim, they are anxious, and I believe that this is in the interest of Goa. And जे project तुम्ही केले, there is no doubt. केलाय पयशे हाडले, केलाय ते केल म्हणपा जाय. But because of 50 crores or so, if people are left on the streets, म्हाका दिसता थिंगा no wonder the costs of stilts are high. But this is a permanent solution rather than facing floods year in year out. Itli orsa थिंगा लोकांक त्रास जातले, शेतकारांक त्रास जातले, neighboring areas त्रास जातले. So I request the Honorable Minister to consider the request. Yes, Honorable Minister. This issue about Western bypass existed before I could also come to this position as Minister of PWD. So to state further, I would like to only state this matter has been already discussed number of times. It has gone to various forums, including courts. There was a committee set up by the Honorable NGT, and an expert committee of 10 members. And based on that work of that ongoing Western bypass, that particular section of 2.7 kilometers was dropped, and the balance was constructed. Now this issue is not a new issue, Speaker, sir. It is going for years.
But when the NGT gave their order dated 22/6/21, petition filed by Royala Fernandez claiming environmental violation, the revised scope consists of only 1.2 kilometers on stilts. Speaker, sir, when this was done, the total, as I said, total length of that western bypass, 2.75, was dropped from the original scope. As of today, the entire money is being spent by the state government on the verge that we will get reimbursed by the central government of the national highway. And this issue has gone to various courts, Speaker, sir. And as of today, it is still being monitored by the Honorable High Court, where the date for completing the project is on 31st December 2023. Sorry. Speaker, sir, I do not want to say much about that, but I will only like, because sentiments are there of my colleagues, I will only bring two facts to their notice, is that revised scope permitted by the High Court, the total area to be filled has come down from 7 hectares against 15 hectares. Initially, 15 hectares was to be filled, now it has come to 7 hectares. In that, Speaker, sir, the length of the 2.75 kilometers, that small stretch which has been remained, in that the openings to cross flow of water, that is stilt, like a stilt. What is the meaning of stilt, sir? 2 columns, water to flow. On the same level, 1.343 kilometers is on the similar line. That means more than 50% is like a stilt, Speaker, sir. The elevated portion of this is 2.4 kilometers, Speaker, sir. Speaker, sir, as rightly pointed out on 5th of July, this year the water level recorded was 2.2 meters below the proposed road level and 0.5 below HFL, highest flood level. Even with so much rain, and when there was a flooding reported at a particular point where water levels had increased, it was still 0.5 below HFL, Speaker, sir. And I will only say, Speaker, sir, that after the discussion with my colleague, Honorable Venzi Vegas, all other colleagues, there were, during that scope of original tender of 2.75, there were precast culverts which were already existing and which were lying on the side of the road, which were never supposed to be used, which on their request also we added those discharging 15 numbers more box culverts for the water to flow. Then, Speaker, sir, my honorable colleague Vijay Sardesai went to Honorable Central North Ministry. From there also, expert members were sent under his guidance. They visited his house, his office. They made a site inspection. And that report is given to me, Speaker, sir. But it is, if I have to share it here, I have to take permission from Mott, so I cannot share it. And he is also aware. Where it is, I can only make a statement that the expert member and whatever his abbreviations are very clear, that the outlets, even if it is on stilts, the water will not go to the Arabian Sea because there are no such outlets which are managed, because there has been filling of land in various factors, which Venjibab also has said previously, not now. I'm talking about the catchment area, which was supposed to be a command irrigation area designed when the Saloli Dam was built. This was supposed to be a command irrigation area, as you are aware. And that command irrigation area, if we remove all those areas which have been encroached now, I think that catchment area is suitable, Speaker, sir. But anyhow, Speaker, sir, I can only say that with my colleague, WRD Minister, we will do one thing, Speaker, sir, that the entire nalas, whatever has to be desilted into the original form, which are shown in the survey plan. We have also on the state roads, we have got canals or pipe culverts. We will remove them, sir. After these rains, we intend to remove them and put bigger box culverts so that water flows through and through. This will be done or not on the highway, or on the internal roads, whichever area the catchment area consists, Speaker, sir. This we will get before the next rains. And as I have already said,
that since it is monitored by the High Court, a suo motu petition dated 1 of 2015, my honorable colleague will know what I am trying to say, 1 of 2015, now we are in 23. 7 years it is being monitored by the High Court. So it is, I do not want to say that directions given by the High Court is to complete before 31/12/2023. Every 15 days or every month, the High Court is monitoring it. The contractor, my PW officers, everybody is there. If there is something to say, I would like to tell them that I will put this in the next meeting whenever is there, if there is something to be improved. But as of today, I can only commit that whatever peripheral roads are there, if the water has to flow across, we will, with the help of WRD Minister, nalas, even my pipe culverts on the peripheral roads will convert into box culverts before the next rain. This is only my commitment. Based on that, I will only tell you that even WRD, based on that 5th incident of 5th July, we had taken another report from WRD where they have said, I will just tell you the words of WRD, the paddy fields along the river Sal are low-lying and the Act has floodplains and are intermittent during heavy downpour, mostly in conjunction with high tide. I think one of your questions is also there, but I have attached to the answer. And I very clearly told you that what are the possibilities. As of today, whatever the resolution is cannot be adopted, Speaker Sir. And that is all I have to say, Speaker Sir. Since the Honorable Minister has said he will also put it to further see whether it can discuss, I would want to put one thought process on the floor of the House. Jenna 14 kalvat gaille आणि जेन्ना ही कमिटी एक्सपर्ट कमिटी गायली ते एक्सपर्ट कमिटीगे रिपोर्टाचेरी दाखयलो हां की द फॉर्मुलाज आर रॉंग आनी 14 कलवट आहले त्याच भायर आमकांय हुंय काय दिसलें की तें उदो वचना तेका लागून आमी एडिशनल 15 कलवट गायले देन द ओरिजिनल प्लॅन वीच वॉज नॉट अप्रूव्ड सो वी हॅव नाव पुट 29 कलवर्ट्स बेस्ड ऑन द इन्फॉर्मेशन वॉट ऑनरेबल मिनिस्टर इज गिवन सो आमकांय दिसलें की कोर्टांत आसतना 14 कलवटाचेर ते जावचें ना सो कोर्टांत आसतना आमी रिवायज प्लॅन केलो आनी एडिशनल 15 घातले किपींग इन टू मायंड की दॅट वॉटर वील फ्लो सो आत 29 कलवर्ट्स आहाय पूण द वॉटर इज स्टील नॉट फ्लोईंग सी समवेअर वी ऑल्सो फेल्ट नो दॅट इन 14 culverts was given on that committee report and we felt the committee report is wrong. That is the reason we introduced आणि 15 कमिटी रिपोर्ट मुत 14 आमकां खूंय काय दिसलें की कमिटी रिपोर्ट रॉंग आहा म्हूण तेका लागून आमी आनी 15 घातले आनी आतां 29 आहाय आनी 29 आसोनूय उदो तें हें जायना सो दॅट मिन्स समवेअर समथींग इज रॉंग इन द रिपोर्ट एंड इफ समथींग इज रॉंग इन द रिपोर्ट मायट वेल लेट एवरीबडी सिट डावन रीएनालायज all the thought processes, redo the formula and see what we are talking about and then present it to the court. I am only saying let's rework the formula. How much time it will take to do the formula again? I am talking just about theory. We are talking about theory. Because we did not trust in the theory, आमी आनी 15 कलवट एड केले न्ही आमकां हे थियरीचेर जो तो विश्वास आसलो जाल्यार आमी 14 कलवट दोता आशिल्ले आमी आनी 15 घातले तेका आमकांय खूंय काय दिसलें हेंगे फॉर्मुला रॉंग आहा म्हूण आनी आमी आनी 15 घातली सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी हॅव एडमिटेड that report was not correct somewhere. So I want to say, can we rework the formula with a specific time, sit down all together, get all the engineers, redo the formula, yes, and then come up with the answer. Sir, first of all, I want to say what he has said is very wrong. Is the report wrong? जालो म्हणून आमी 15 कलवट घातले हेका कोणे नोशन दिला म्हाका खबर ना ते 15 घालपाचें कारण की ते ऑलरेडी कन्स्ट्रक्ट करून दवरलेले आनी ते जर यूज करना जाल्यार थंय रस्त्या सायडीन उरपाचें कित्याक तो कॉन्ट्रॅक्टर पयलींचो जो आसलो तेणें सोडून दिल्लें तें काम थिंगाच ते सोडून तुमकां भाणालेकाराक आनी बाकीचे 2015 जेन्ना गेल्या तूं जाय ते करून सोडून गेलो पळय हो सांगता फाटल्यान आनी ते तशेंच पडोन उरपाचें आनी ते इट वूड एन आयसोर एंड इट वूड नॉट बीन यूज एनीवेर एल्स दॅट इज वाय इट हॅज बीन यूज देर इट इज नॉट दॅट इट इज अ रॉंग रिपोर्ट नंबर 1 नंबर 2 तुवें जाता उलयतना सांगलें भायर वचना म्हणल्यार कितें उदक एक लेवलाचेर उरतरी ते फुडें खंय तरी वचपाक जाय आनी हो इशू जेन्ना फ्लडींग जाता केन्ना स्पिकर सर तेन्ना हाय टायड जाता सर आनी रिवर सालाचें उदक
भायर परते येता हें उदक भायर सरना तेन्ना ऑटोमॅटीक उदक सरता. आज आमचे ऑपोजिशन MLA जे सांगले पाड्डे तर ताका लागता कितले फाटी बुडटा स्पिकर सर. थंय PWDन फाटी कितलेच काम केलें, रस्तो वयर काडलो, आतां ते हे केलें नाला म्हणजे वयर कलवट व्हडली बांदली पूण आजुनूय हे फाटी बुडले स्पिकर सर. बुडपाचें कारण सेपरेट स्पिकर सर आनी तेजें कारण जें आसा जो सांगता पळय ताका हांव फक्त करेक्ट करता. रॉंग रिपोर्ट म्हूण आमी ते घालूंक ना स्पिकर सर. ते उरताले आनी ते आयसोर जावपाचें म्हूण आमी तांकां कॉन्ट्रॅक्टर सांगलें हे यूज कर म्हूण आनी ताका लागून ते घातले. आनी हांव इतलेंच आय एम ऑन माय फीट अगेन सेयींग that we are here and as I have promised that we will the peripheral roads because the water has to go out inside the Arabian Sea. तेजे खातीर हांव WRD मिनिस्टरा कडेन टायम घेतला. We will inspect this and wherever required nalas जे लागल्या perennial नाल्या लागल्या ते encroachment आहा ते काडपाक जाय. आतां म्हजो कलीग आमचो विजय बाब सांगतालो वाफर येतालो खंय हांगा खंयचे न्हय ते आमच्या खारेबांद न्हय ते आतां वाफर खंय ते बोट बारीक सायकल लेगून वचपाची ती न्हय पुरयला सगळी. सो लेट अस वर्क प्रॅक्टिकली स्पिकर सर. आय कॅन ओनली एश्युअर माय कलीग वेन्झी that we will see other means how to do and we will find solution if it is possible. Otherwise we will see. I request him to withdraw the resolution. From what we understand, the minister's synopsis, तो म्हणटा की उदक भायर वचना म्हणटकच फुडल्या वर्स मेरेन आपूण भायर वचपाक ते बॉक्स कल्वर्ट थंय घालता. खंयच्या रस्त्यार? ह्या रस्त्यार न्ही वो वेस्टर्न बायपासाचेर न्ही, दुसरो पेरिफेरल रस्तो जो टच जाता म्हळ्यार जो मॉल बील आहा ताका ताजे फुडें तो तें घालता आनी उदक ते रिवर्सालान पावयता. मागीर रिवर्साल WRD मिनिस्टर ड्रेज करता और समथींग वॉट एवर ही डज आनी तें उदक मागीर सकयल वता. हें ताजो सोक्षमोक्ष आहा. आतां इश्यू स्पिकर सर असो आहा की तुवें ते व्हडले कल्वर्ट घालून पुसून म्हळ्यार वाडोवन पुसून जे पडिल्ले म्हणटा तो सायडीन ते घालून पुसून उदक फुडें आडयता. पूण तें जर तूं स्टिल्साचेर आशिल्लें जाल्यार आज आमकां जे स्टिल्सार घाला हांव आतां आय एम टॉकिंग एज MLA ऑफ फातोर्डा नॉट कन्सर्न टू दीस आमकां बॅक फ्लो जाता स्पिकर सर उदक. सो आमचें इतलें सगळें करून पुसून फायदो ना. कित्याक फायदो ना? हें हांगा फुडें वता आनी परतें येता उदक सुरावले मेरेन परतें येता. सो आतां स्पिकर सर आमकां प्रॉब्लेम आमचो इश्यू असो की इतले तुवें 280 crores कितें मोडल्या म्हणटा तूं ते 280 crores मोडूनय फायदो ना आमकां. आमी बुडटाच. स्पिकर सर हांवें हे खेपे म्हजे फाटल्यान एक शेत करपा खातीर ब्लॅक रायस म्हणून रोवपा खातीर हांवें बरो येदो व्हडलो नाला मारलो. बरें सगळें डिवेलप केलें फूल बुडून गेलें वेस्ट सगळें हें पसून नर्सरी पसून वयर सरूंक ना. सो आज हांव मागता स्पिकर सर आनी 50 कोटी रुपया तुमकां कांयच न्ही हो इश्यू केदो व्हडलो ते 50 कोटी रुपया खातीर तुमी शेण कित्याक खाता काय म्हणटा हांव ते कित्याक खावप? स्पिकर सर येदे व्हडले इतले करून 16,000 कोटी रुपया मोडल्या तुमी डिवेलपमेंटाचेर 50 कोटी खातीर केस्तांव कित्याक? ते स्टिल्साचेर कर आनी हे सायडीन हे ओपन कर जालें काम ताजें. Let's reconsider doing the formula again. If you can reconsider sitting all together with the engineers and everyone and doing the formula again, because I have specifically said high water, rain is coming and the river is full, water is not going out. This particular parameter is not considered in the expert committee report. So I think at least if you are not giving the money, let us at least sit and do the formula again, because that point of time it was not considered. If you are at least ready to do that and if the formula is wrong, then... Point of order, हो full project चालू जावचे पयलीं हांव आशिल्लो आनी what he says is completely wrong. आमी लेवल काडला पावसांत उदकाचें. Sir, I think the minister is... You are also... सुदीन दवडीकर जागी रावता No, MLA should आमी रावता माननीय मंत्री बसून घ्या. जय सर देसाई बसून घ्या. माननीय मंत्री बसून घ्या. नाही प्रायव्हेट मेंबर्स आहे आय कॅन टॉक. कोणी सांगलं? I request honorable MLA of Margaon. जय सर देसाई. मडगांव बुद्धा. दिसता ते जय सर देसाई आमी रावता मरे बसून घ्या. Formula reconsider करूया. वेंजे वेगस प्रायव्हेट मेंबर रिलेशन आय गॉट राईट टू टॉक ऑन इट. talk but you are talking nonsense. आता उभी रावता. येस No right to talk. अतिमाशय माननीय सभासद तुम्ही अतिमाशय 2 मिनिटां हां सांगा. 2च मिनिटां
सबंद प्रोजेक्ट इतलो बरो आशिल्लो कारणा शिवाय तातूंत नाका आशिल्ल्यो गोश्टी आयल्या. सगळो प्रोजेक्ट कंप्लीट जाला दोनूय वटेन मदलो हो इतलोच स्ट्रेच उरला. दोनदा रिक्वेस्ट सुद्दां तांकां केल्लो खुद्द बाब निलेश काब्रालानूय केल्लो की हो रस्तो कंप्लीट करा म्हणून. त्या नंतर तुमचे कितें प्रश्न आसा ते मांडुया म्हणून. दोन प्रश्न अशे प्रलंबीत ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीत पडल्या. एक कोलवा सिवरेज प्लांटाचो प्रश्न कारणा शिवाय हे केलो आनी दुसरो हो प्रश्न कारणा शिवाय केला. येस आनी त्या खातीर म्हाका दिसता हो प्रोजेक्ट कंप्लीट जावपाक जाय. सर गांव बुडून प्रोजेक्ट कंप्लीट करूंक जाय. तू बांदोडे रावतलो आमी पुट्टले. I would also request You have a right to talk. You have no right to talk. to speak because Margaon also is affected. I would want your views. Speaker sir, एक मिनिट. Speaker sir, I will only clarify again one more time, Speaker sir. We are still here, Speaker sir. आणि जे वेंजी बाब जो सांगता जे फिलिंग करून कितली कॅचमेंट एरिया पुरयला अशे क्युबिक मिटर 38,000 क्युबिक मिटराचे कॅचमेंट एरिया पुरयला. 38,000 क्युबिक मिटर. तो आतां सांगतालो म्हाका फुडें डिस्कशनान की थंयच्यान जे ऑक्झिलरी स्कूल आसा इट मस्ट बी ऑलमोस्ट 4-5 kilometers away from that point or 3 kilometers. 1.5. No, I'm talking not a close distance. I'm talking about From the Bandh. Bandh. 1.5. So almost 2 kilometers away. Less. Imagine 38,000 जे माती घातली 2 kilometer पयस गेला म्हणटा तो. 2 kilometer मुळना आहे. It is less than 1.2, 1.1 from the Kharepan. Just Whatever it is almost 2 kilometers, I said. Almost 2 kilometers. almost 2, no. So if you look at this, Speaker sir, I was trying to tell him that let us do the state road जे कलवट कान जो विजय म्हणटा कान म्हणटा पळय कान ते उदक वचपाचे कान जे आसा ते ताकाय खबर आहा कोणे पुरयल्ले आहा ते. तो कॅचमेंट एरिया व्हडलो आशिल्लो तो पुरोवन सारको कमी गेला. आतां हे फार्मर सगळे शेत रोवपाक सोदता म्हूण ही शेतां उरली ना तेय पुरोवन केन्ना तरी कॅचमेंट एरिया तो काबार जावपाचो. पण तेजेर हांव काय उलयना स्पिकर सर. ना एकूच म्हणटा हांव उलयता एकूच की आय कॅन ओन्ली एश्युअर यू अगेन स्पिकर सर that we will see on the peripheral roads. We will try to create discharge. Even Vijay is aware that Mr. Pandey and Okon Elolo Paito Mortacho has told him that whatever you put on steels, कितले steels घातले जे पर्यंत उदक वचपाक वाट दाखयना फुडें ते पर्यंत ते स्टीलटर घातले म्हणून कांयच फरक पडना. Whether you put on steels or not फुडें he has to agree with me because he is aware of what he is saying. काय फरक पडना. फरक पडटा पूण कितें फुडें वचून अडयतले म्हणून. अरे फुडें म्हणून हांव तेच म्हळ्यार कांय फरक पडना जायना ताजो. फरक पडना म्हळ्यार फुडें वचून अडकता न्ही. स्टीलटर घातले फुडें वचून अडकता. हांगा तू स्टील तूय घाल आनी थंय ओपन कर मरे काम जालें. थंय आडय अशें तेजें म्हणणें. पूण तशें जायना स्पिकर सर. आमी पयले ते सायडीचे हांवें WRD मिनिस्टराक सांगलां वी वील ट्राय टू क्लियर ऑल दोज एन्क्रोचमेंट्स वीच हॅव कम ऑन द रिवर ऑफ साल. आय हॅव सीन पीपल हॅव एन्क्रोच डायरेक्टली. वी वील हॅव इट एक्झामिन्ड आफ्टर द सेशन ऑर जस्ट आफ्टर द रेंज. And we will examine it next. Honorable Minister, Speaker sir, Honorable Minister, I am requesting you to do a classroom exercise for the formula. Formula करूया न्हू. Can we redo the formula and sit down? Mr. Venji, तुमकां क्लियर अश्योरन्स दिल्लेच न्ही. Now I am asking only for a classroom exercise. आमूट formulaचे debate आहा ही that the formula is wrong what was done. And we are talking about formula सारका or wrong आहा तो present करपा is a classroom exercise. Is all about I am not an engineer. But still I am telling you that the formula was not correctly derived. And we are saying, let us give us an assurance that let's sit and do another expert committee report. Yes. And if it works correctly, then we have to decide, no? So we don't want to do a paper exercise and पैसे मोडपाची खबर दुसरी झाली न्ही. That is a separate topic. Mr. Venji बाब मंत्र्यान तुमकां आन्सर दिल्लें आसा. सॅटिस्फाय आसा ना. No, ना पेपराचे फॉर्म्युला एक्सरसाइज करपाक कित्याक ना असो. व्हॉट इज द रिजन फॉर discussion and doing discussion हाजेर that formula which is been done. Why don't we sit together, bring everyone and do it again? चर्चा भरपूर जाली. अजून आन्सर दिता तो सांगता पळय ते आयचे हेजे जावंक शकना. आज 31/12/2023 सू मोटो petition filed 1/2015. Kalus Bab is aware. I cannot make any commitments. We are duty bound to complete on 2023. We stay by the statement of. Because sir, when this suo moto is there, Cruz, when this suo moto is there, आमच्यानी 15 additional culvert जी आल्ली ती घालपा जाताय. सुमोटो आसतना
आणि सू मोठो आसता आमच्या फॉर्म्युला करून जायना बसून जायना सू मोठो तेका ना सू मोठो कंप्लिशन आसा सू मोठो आसता कलवट additional गायलाय स्टडी न्ही. करपाक जाय Yes. स्टडी कितली वर्सां लागतली म्हाका खबर ना सो तेका लागून हांवें सू मोठो पटिशन सांगला ते कलवट घालपाचे आनी कितें घालपाचें तेका सू मोठो काय ना सू मोठो आसा की टायम बाउंड कंप्लीट जावपाक जाय तेका हांव फक्त करेक्ट करता आनी तो टावन बाउंड कंप्लीट करपाक तो स्टडी कर म्हणटा आनी कितें कर म्हणटा कितले दीस लागतले म्हाका खबर ना तेजे स्टडी भितर कितें आनी करपाक जाय तें हांवें कित्याक हेजो स्टडी जो हांवें सांगला स्पिकर सर आतां परतून रिपीट करतना आयकूं ना जाल्यार 22/6/2021 हांव PWD मिनिस्टर जावचे पयलीं NGTन 10 एक्सपर्ट मेंबर घालून तेजे एंटायर स्टडी करून रिपोर्ट फायनल करून तेणी ऑर्डर पास केली स्पिकर सर आतां तेजे वयर हांव कांय सांगू येस येस म्हाका दिसता हाजेर चर्चा खूब जाली मंत्र्यान तुमकां रिक्वेस्ट केली आसा विड्रॉ करपा खातीर वेंजी बाब मिस्टर वेंजी विड्रॉ करता No, I would not take my resolution back. I would still keep Okay, it on. okay, We will go for Yes. vote of the house. स्पीकर सर अब काल विश्वजीत राणेन कितें सांगिल्लें हाऊस इज सुप्रीम खंयचो कोर्ट काय म्हणून आता व्हॉट इज सो मोटो आनी सबज्युडिस लेट अस गो बाय विड्रॉ व्हॉट करना हांव डिविजनाक घालता हाऊस इज सुप्रीम मिनिस्टर हाऊस इज सुप्रीम कोर्ट बीट घालो ते लायत मागीर पळोवया विड्रॉ करना डिविजनाक घालून हा येस आता हांव ठराव सभागृहाच्या मतदानाक घालता आयलो म्हणून अनाउन्स केलें जंका येस मतदान घालता जंका येस ओके बेल मतदानाक घालता जालें स्पिकर जालें बेल जालें बस आता बस तूं आता ते मागीर काना येवन सांग म्हाका खूब आयकता तुजें बस आनी कितें आणि त्याच्यामध्ये करून द्या मग दिस इज द लास्ट मुखार आणि जायना मागीर तूं उबो रावत मरे हेल्प करतलो यू स्पोक नो यू कॅन तो जाय रिजनल कोण उरलो येवपा मेळपाक शकता येस दिगंबर जांकां हो ठराव मान्य आसा ताणें आपल्या जाग्यार उबे रावचें 1 2 3 4 5 6 फावरात उलयलो 6 येस 6 7 कोण ना जांकां हो ठराव मान्य ना ताणें उबे रावचें जालें डेप्युटी तूं कोण निघता कितें 27 येस ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हो ठराव न्हयकारलो खाजगी ठराव नंबर 3 श्री कृष्णा साळकर Sir, I stand up to move the following resolution. The House unanimously resolves that hardworking traditional fishermen community should be assured of their livelihood and traditional business by developing a full-fledged jetty in Vasco constituency. Speaker sir, हो एक खूब गंभीर प्रॉब्लेम आसा वास्को आनी वास्को गेले 50-60 वर्सां ताज्याकून मायजूय आसात आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन जे आसा थंय आपलो धंदो करतात आनी पयलीं तांचे जे कॅच येताले ते पयलीं काळोड्यार देंवयताले मागीर जंय आतां बर्थ नंबर 8 आनी 9 आसा थंय ते आपले लँडींग एरिया करताले आनी थंयच्यान सगळे तांचे कॅच वताले काळांतरान जशें जशें MPTन आपली एक्सपान्शन केलें तशें तशें फिशरमॅनांक फाटल्यान व्हरत गेले आनी मागीर जेन्ना 10 आनी 11 जेन्ना बर्थ हे जालो एक्सपांड जालो तेन्ना तांकां आनी फाटीं व्हेले सो प्रत्येक टायमाक आमच्या नुस्तेकार भावांक म्हणजे दुखलत आसा म्हणजे फुटबॉल कसो आसता तसो फुटबॉल हांगच्यान थंय थंयच्यान थंय थंयच्यान थंय अशें करत आसा आनी ताज्या खातीर म्हाका दिसता आज जे रेजोल्युशन आमी घेवपाक जाय हाजे कारणांय बी खूब आसा हें एक कारण जालें पूण आज आमचे जे नुस्तेकार भाव आसा ते आज खूब प्रमाणार थंय धंदो करता मोठ्या प्रमाणार धंदो करता आयची सपोज ते जेट्टीची तुमी अवस्था पळयली ही जेट्टी पयलीं ठराव मांडा तुमी फक्त मांडलो न्ही मांडलो हांव तुका ठराव सभागृह समोर आसात कोण तुमी उलयतात न्ही
उलयता कंटिन्यू उलयता. स्पीकर सर, आयची तुमी ती जेट्टीची अवस्था पळयली जाल्यार ती जेट्टी केन्ना कोलॅप्स जातली ही कळना. 2-3दा WRDक सांगून ताजे आमी बारीक बारीक रिपेर्स केले, रिनोवेशन न्ही. आनी ही जेट्टी केन्ना बांदली, जेन्ना एक 4 फाटी तांचे एजिटेशन जाली, कॅन्डल लायट मार्चीस जाले, ताच्या खातीर तांकां झगडचें पडलें. हें झगडटकूच तांकां ही टेम्पररी जेट्टी दिली आनी MPTन तांकां स्पेसिफिकली सांगलें की आमी तुमकां एक परमनंट जेट्टी बांदून दिता म्हणून. अजून काय ती जेट्टी आमकां पेपरारूच दिसता. फाटीं मंत्री आमचे बरोबर वास्को आशिल्ले आनी युनियन मिनिस्टर पुरुषोत्तम रुपालाजी आयिल्ले तेन्ना ताज्या नजरेक जेन्ना आमी हें हाडून दिलें, ही वॉज शॉक टू सी दॅट जेट्टी. इतली वायट अवस्थेन आसा आनी आमचे थंय नुस्तेकार भाव थंय आज धंदो करता ती केन्ना इट इज अ टेम्पररी, म्हणजे स्टिल्टार उबी केल्ली हें आसा, म्हणजे प्लेट्स घालून त्यो प्लेट्सांक पडल्या बुराक ताजे वयर रस्तो आसा आनी ती केन्ना भितर वचत आनी आमचे ते भाव भितर पडत हें सांगपा येना. स्पीकर सर, 2 मिनटां घेता हांव उलयता, कित्याक हो खूब 30-40 वर्सां जालीं ह्या विशयाचेर अजून आमी चर्चाच करत आसा. आनी आमच्या नुस्तेकार भाव आमी सदांच म्हणटा आमचें गोंय माणकुलें, आमी तें राखून दवरपा जाय. आमी सपोज तें राखून दवरता जाल्यार आमचे गोंयकार भितर आसपाक जाय. आमचे गोंयकार आज नुस्तेकारांची तुमी सपोज स्थिती पळयशात, आज ते नुस्तेकार ही 3rd जनरेशन आज धंदो करता थंय, 3रे जनरेशन, म्हणजे इतले ते चलत आसा. आनी आतां जे यंग भुरगे आसा तांकां आज तो लॉस जाता धंदो. आज नुस्त्याचेर आमी सगळे जगता, आमकां नुस्तें डेली जाय आनी तें हाडपा खातीर जेन्ना ते वतात तांच्यो 200 बोटी एका बरोबर भायर वतात, थोड्यो येतात आनी जेट्टी इतली स्मॉल आसा की एका टायमार म्हाका दिसता 10 पसून लागना ट्रॉलर्स जे आसा, 10 पसून ट्रॉलर्स लागना, मागीर ते फाटल्यान लायत वता आनी आमी जाणा की नुस्तें रोखडेंच पिड्ड्यार जाता. आनी जी लास्टाक बोट लागिल्ली आसता ताका हेवी लॉस सोंसचो पडटा. एकदां ते आपले खंयच्यान करून हाडटा, पूण टायम कन्ज्यूम जाल्ल्या कारणान तें नुस्तें थंय पिड्ड्यार जाता. तातूंत भितर फुडें हाडिल्ल्यो बोटी डॅमेज जाता म्हणजे ताका एक बुराक पडलो की ती रिपेरिंगाक व्हेली की ती सगळी उसोवची पडली. एकदां उसोवपा वता 7 ते 8 लाख रुपया तांकां खर्च जाता. नुस्तें मारतले कितले, जोडटले कितले आनी बोटींचेर मोडटले कितले, अशी तांची अवस्था आसा. आनी तांणी हाज्या खातीर खुबशी एजिटेशन्स करून आज फाटीं बसून जेन्ना मिनिस्टर आयिल्लो तेन्ना ताणें सांगलें की हे बेगींतले बेगीन बांदा. ताणें MPTक इन्स्ट्रक्शन्स दिली की तुमी जाता तितले बेगीन बांदची म्हणून. पूण ताज्या मागीर पसून म्हाका दिसता एक 2-3 म्हयने जाले अजून पर्यंत तांचें कांयच येना. म्हाका सांगन दिसता स्पीकर सर की आज 3 MOU ताणें सायन केले वेगळे गव्हर्मेंटा कडेन, गोवा गव्हर्मेंटा कडेन, MPT कडेन, तांचे भितर. अजून ही जेट्टी कित्याक जायना? आतां गोंयान आमकां 3 जेट्टी डेजिग्नेट केल्या फिशींग जेट्टी म्हणून. एक आसा मालीम आसा आनी एक आसा बेतूल आनी मालिमाचें तुमी एक्सपान्शन करता, आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. पूण वास्कोकूच कित्याक तुमी फाटल्यान दवरता? वास्कोक कित्याक इंट्रस्ट दिना? आज आमचे नुस्तेकार भाव जे थंय हे करतात तांकां रायट ना वेवस्थीत जोडपाचो, वेवस्थीत खावपाचो तांकां येना. आज ते म्हणटात की आमी सोडून चले. आनी खुबशे जाण स्पीकर सर 3rd जनरेशन आशिल्ले तांचे कडेन पासियेंस ना आतां. जोडी परस मोड चड जाता आनी ते म्हणटा आमी खंय तरी भायर वचून कितें धंदो केल्लो बरो, UK गेल्ले बरें. आनी अशें करून आमी ओगी रावत सपोज ते सगळे वतले आनी आमकां मागीर भायल्याच नुस्त्याचेर आमकां रावचें पडटलें. तेन्ना म्हजी सरकारा कडेन एक मागणी की हो खूब लाँग पेंडींग इश्यू आसा आनी हो सॉल्व करपाची गरज आसा. आज खंय तरी मिनिस्टराकूय खबर आसा, CMाकूय खबर आसा, आज थंय जे काम करतात आमचे भाव, दे आर टोटली फ्रस्ट्रेटेड. कित्याक आज तांचे कडेन येणावळ तशी ना. आतां पयलीं तें चलतालें कित्याक ती जेट्टी धाकटी आशिल्ली, ट्रॉलर धाकटे आशिल्ले. काळांतरान जशें जशें ट्रॉलर व्हडले जाले आतां ते परवडना आनी त्यो बोटीच लागना. सो म्हाका दिसता आमी सपोज आज एक वेवस्थीत रेजोल्युशन घेना आनी सरकार सपोज सिरियस जायना जाल्यार म्हाका दिसता तो ट्रेडिशनल बिझनेस आमी मारून उडयतले. आज तो ट्रेडिशनल आमी सगळे हावजान उलयतात की ट्रेडिशनल बिझनेस आमी साल्वार करपा जाय म्हणून. कित्याक हें गोंयचें दायज हें आमचें जें राखून दवरपा जाय. आमी उलयता खूब व्हडलें पूण जेन्ना उलयता तशें आमी कार्यूय करून दाखोवपाक जाय. आज ती जेट्टी बांदून सपोज आमी फाल्यां दिली, आमी जेन्ना तुमी फूल फ्लॅश बांदतली तेन्ना बांदा, पूण एटलिस्ट टेम्पररी तांकां एक 75 मिटर तरी एक फ्लोटीज जेट्टी बांदून दिया. तांकां वेवस्थीत धंदो करनी, एक डिसेंट तांकां आपली येणावळ करनी. म्हणून म्हाका सगळ्यान पयली मागणी मिनिस्टरा कडेन आनी CMा कडेन, हो सिरियस इश्यू आसा, तुमी हाचेर दुर्लक्ष करनाकात. आज ते नुस्तेकार भाव खूब आशेन रावल्या. ते सगळ्या कडेन धांवत आसा, आपले शेणिल्लें मन म्हणटा 1000 कडेन.
आज ते खंय खंय वतात तांचे प्रॉब्लेम्स घेवन मिनिस्टरा कडेन वतात, आमचे कडेन येतात, म्हाका दिसता संकल्पूय आसा ताजे कडेन वतात, सगळ्या कडेन धांवतात ते. सो हांचो आवय बापूय कोण तरी सरकारान जावपाची गरज आसा. आज सरकार जेन्ना आमी म्हणटात की आमचें गोंय राखून दवरपाक जाय, जाल्यार म्हाका दिसता तांच्या खातीर आमी एक बरी जेट्टी व्हडली बांदतली तेन्ना बांदूनच. म्हाका याद जाता MPTन तांकां थ्रू सागरमाला 160 कोटीची व्हडली जेट्टी बांदून दिता म्हणून सांगिल्ली. ती फक्त पेपरारूच आसा 160 कोटीची. पूण आमकां 160 कोटी सोडा स्पीकर सर, आतां टेम्पररी हो जो आतां हें आसा तो बरो रिनोवेट करचो तो एक मागता, आनी एटलिस्ट एडिशनल 75 ते 100 मिटर लांबायेची थंय जागो आसा आनी सगळे नुस्तेकार एग्री आसा. म्हाका दिसता ही आमी तांकां बेगींतल्या बेगीन बांदून दिवपा खातीर MPT कडेन तांकां आपोवन तांचे कडेन मिटींग घेवन तांकां सांगपा जाय, स्ट्रिक्टली सांगपा जाय. MPT आज सगळ्या कडेन बाकीचे कडेन सगळे आपले कितें म्हणटा तशें टेंटिकल्स हे करत आसा, पूण हांगाच तांकां कित्याक हें जाता. आनी हे नुस्तेकार सर सदांच सॅक्रिफायस केल्ले आसा आनी प्रत्येक गोश्ट आपली सॅक्रिफायस केल्ली आसा. हांगा फाटीं वच म्हणलें थंय गेले, आनी फाटीं वच म्हणलें थंय गेले. आनी तांचे सद्या सरकारान एक इनिशिएटीव घेवन खंय तरी म्हाका दिसता तांचे खातीर एक बरी जेट्टी बांदप ही खूब गरजेची आसा. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन आनी CMा कडेन ही आमचें रेजोल्युशन मान्य करून घेवचें आनी तांकां एक बरी जेट्टी बांदून दिवची. श्री कार्लो सेरेरा. I rise to support the resolution of Krishna Salkar for helping the traditional fishermen. But एक danger आसा थिंगा. नाव आतां मुर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटी आयला आनी मुर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटी आमच्या नुस्तेकाराक काडून दिला. हायकोर्टा पासून मॅटर गेल्लो आनी तांकां इविक्ट केल्लो. नाव द क्वेश्चन इज हू विल बिल्ड दिस जेटी? Will it be MPA or the government of Goa? If government of Goa Department of Fisheries घालून वयत जाल्यार then you require permission of the MPA. If you require permission MPA, you can't build a jetty and give it to them. Magit, they will take control and they will do their activities. Fishermen rostyar utle. So this is one thing which you must make sure that if it will be only a fishing jetty, it will be in control of the state government and not be used for any other purpose. Even courts of ADPA, it should not be allowed. Yes. Say Alex Lawrence. स्पीकर सर, हाजे पयलीं ह्याच इश्यूचेर आमी गेले खेपे डिस्कस केल्ले. हो इश्यू कितें आहा की आतां फिशरीज डिपार्टमेंटा कडचे हातान कांय ना. म्हळ्यार बेजिकली हें डबल इंजीन इश्यू हो डबल इंजीन दुसरें इंजीन सुरवात जावपाक आमी हें रिजोल्युशन घेतात. हाजे अर्थ कितें की तुमची 2 इंजिनां चलना. रिजोल्युशन कितें हाडचें पडटा? तुमी वचप ताका मेळान करा मरे तें. आमी नुस्तेकारां बरोबर आहा, आमी कोळशा बरोबर ना. सादें कोत स्पीकर सर, हांगा सिद्ध जाता की बाब निलकंठ हळदणकरा कडेन मार्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटीचें कितें आहा अशें, कितें चलता तुजें चलता थंय. तांणी बरेपण आहा घेतलें. तुजो थिमीचो कोण तो खंय तो वयलो मरे चॅरमॅन. सो तुजें चलता कितें? स्पीकर सर, हें सादें कोंत अशें की आमी बाब काल्लुसान सांगला ते भशेन आमी नुस्तेकारां बरोबर आसा. जेटी 100 मिटरांची नाल्यार 75 मिटरांची जर बांदली जाल्यार ती जेटी दुसऱ्या कारणां खातीर वापरूचें ना. म्हणून कित्या वयल्यान? कित्याक फायनली तूं कांय ओनर ना ताजें. ओनर ते नंबर 1. नंबर 2, तांणी एकदां तुमकां कॅट केलां. 160 कोटीची जेटी बांदता म्हणून सांगलें आनी आतां कॅट केलें. म्हळ्यार तुमकां सकयल्या इंजिनाक वयलें इंजीन कॅट करता आनी उरलें कितें? दीस इज क्लियर कट. ह्या रिजोल्युशन हाडून तुमची इंजिनां तुमी सुरवात करतात. हाका कांयच अर्थ ना स्पीकर सर. क्लियर कट स्टेटमेंट दिवपाक जाय मिनिस्टरान की आपूण MPTचें कांय चलूंकूच दिवचो ना म्हणून. आपूण फोर्सान तांकां करतलो आनी दितलो म्हणून. MPA ताजें जाता करपाक? काड हो स्टेटमेंट. आनी तातूंत कोळसो येवचो ना म्हणून. Yes, Alex Lawrence. हॅलो स्पीकर सर, हो इशू आमी जायत पाट डिबेट जाला आनी एवरी टायम पीपल फ्रॉम वास्को वॉन्ट दॅट थिंग. कितले पाट ग्रांट्स प्रॉमीस केला जाल ना. हो इशू पड हा अशें करून जायत इशू आहाय सेंट्रली आनी लोकल गव्हर्मेंटाक गेलो एक हें जावपा जाय की खंय तरी हे लोकांक दिवपा. I feel one of this is one of the issues is this jetty. Too long it is pending. Categorical assurance जाय बाबा ते कितको करता तो आनी कितको ताका दिता तो. कित्याक तांकां it is their livelihood also. There are people who are living there for many years.
So I want that, we want that it should be done and justice to be given to them, Speaker sir. Speaker sir. एक मिनिट. On this private member resolution brought by my colleague Daji Salkar. Speaker sir, आयज खरीत काळाची गरज आसा जी आमची वास्को फिशिंग जेटी आसा ती. ही फिशिंग जेटी आसा ती एक ओल्डस्ट फिशिंग जेटी. ही आताची जेटी न्हू, खूब पयलींची. ह्यो ज्यो बाकीची फिशिंग जेटीस येयलेल्यो आसा त्यो न्यू जेटीस येयलेल्यो आसा. पण आयज पर्यंत आमची वास्कोकारांक आनी वास्को फिशिंग जेटी जी आसा ती सगळ्याक निग्लेक्ट जाल्लेली आसा. आनी हेजे मुद्दो म्हटल्यार आनी मेन कारण म्हणटा तशें आतां म्हाज्या कलिगान सांगलेलें आसा ते MPT जी आतां MPA जाल्लेली आसा. आयज तेंच्या कारणाक लागून आयज हे सगळे आमचे जे वास्कोकार जे फिशींग बिजनसान आसा तांकां सगळ्यांक त्रास जावपाक लागले. आयज कितेंवूय आयज आमचे थंयसर बायणाकार आसा देस्तेरोचे जे ट्रॉलर्स ना फिशींग बोट चलयता आयज तांकां थंयसर रॅम्प सुद्दां ना. आयज तांकां थंय फिशींग नेट बायंडींग नेट करपाक लागून सुद्दां तांकां शेड सुद्दां ना. आयज तेजे लागून सुद्दां ती MPAचें परमिशन जाय पडटा. सो आयज कितेंय करतलो जाल्यार थंयसर म्हाका ते MPT भितर इनवॉल्व जाता. जशें हांगा सांगलेलें आसा हांव मागता आमच्या मंत्र्या कडेन कित्याक तेणें हेजेर लक्ष घालता सिरियसली आनी हेजेर एक सोल्युशन काडचें. कित्याक ही ओल्डस्ट आनी ते लोक तेजेर डिपेंड आसा हे सगळे फिशरमॅन. ही जेटी व्हरून तूं दुसरे कडेन शिफ्ट करूंक शकना. हे फिशरमॅन म्हणटा ते दर्या कडेच काम करतले, बोटी हे दर्या कडेच येतले. ती MPT आसा म्हणून आमी कितें आमची फिशींग जेटी व्हरून दुसरे कडेन शिफ्ट करतले या तेंच्या अंडर दितले. हो खंयचो कायद्यान उलयता. म्हळ्यार MPT जाले म्हणून सगळेच MPTक आमी हे करपाचे तेंचेच आयकपाचे. आमच्या सरकारान हेजेर खरेंच सिरियसली इश्यू हो हेजेर विचार करपाची गरज आसा आनी थंयसर बेगीनच्या बेगीन ही फिशींग जेटी आमची करून घेवपाची गरज आसा. Speaker sir, I rise to speak on the private members resolution moved by Daji Salkar. Speaker sir, सगळे उलयले and I believe that with Mormugaon Port Authority जेन्ना हे MPAच्या सिजान आसा सो आख्खो पोर्ट ज्या तिडकीन बाब संकल्प आतां उलयता ऑपोजिशनान आसतनाय उलयतालो MPTच्या विरुद्ध हें कितें दाखोवन दिता की एक हे MPTची दादागिरी चल्ल्या बिकॉज ऑफ द नॅशनलायजेशन ऑफ रिवर्स एंड दीस इज नॉट इन द हँड्स ऑफ द स्टेट गव्हर्मेंट. जें बाब दाजी साळकरान नुस्तेकार भावांक ही जेटी बांदपा जाय म्हणून जें सांगलां मंत्री कडेन ती पावर आहाय तुकडे MPT डिक्टेट करपाक MPAक डिक्टेट करपाक सांगपाक की बाबा दिस इज ओन्ली गोइंग टू बी यूज्ड फॉर ट्रेडिशनल फिशरमॅन. म्हाका दिसता सगळ्यांनी सांगलां. आय सेकंड दॅट व्यू. वी विल सपोर्ट द प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्युशन प्रोवायडेड यू गिव अस एन अश्युरन्स दॅट this jetty will be used only for local fishermen. It will not be used for coal. म्हाका दिसता तुजे नुस्तें जे फिशरीज मिनिस्टर तूं गोंयकाराक सवाय नुस्त्या जाय गोंयकाराक कोळसो नाका. स्पीकर सर म्हाका दिसता की उदो पसून विजयबाईन म्हणलें की तुमची दोनूय इंजिनां ट्यून अप करपा जाय. म्हाका दिसता की आमची दोनूय इंजिनां बरी चलतात आनी वेवस्थीत न्ही हांव उलयता न्ही आमची दोनूय इंजिनां वेवस्थीत चलता. कित्याक त्या दिसा जेन्ना युनियन मिनिस्टर आयिल्लो युनियन मिनिस्टरान MPTक आपोवन तांच्या ऑफिशल्सांक म्हणजे कसो प्रोग्राम बसून दिलो. म्हाका दिसता खंय तरी कॉर्डिनेशन खंय तरी जायना आनी तेंच हांव CM सरा कडेन मागता आनी हाजे कडेन मागता कित्याक कॉर्डिनेशन खंय पळय उरलां ते बेगींतल्या बेगीन करून तो इश्यू सेटल करचो. तशेंच आमच्या लिडर ऑफ ऑपोजिशनान जशें म्हणलें सगळ्योच गोश्टी कोला कडेन लिंक करप म्हाका सारक्यो दिसना. Everything. That is what I said. Let it there be clarity that the coal will not be used. Speaker sir, I only said that let there be clarity that it is for traditional fishermen. Speaker sir, that is it, only clarity. I didn't say that it is being proposed for that. I just asked him to make sure that it is not used for any फाल्यां जेन्ना ती activities. जेट्टी जातली there will be an agreement tripartite agreement with the government आसतलो and it will be mentioned there that it is only for traditional fishermen. No, that has to be mentioned. That is what I'm saying. Yeah, It has to be mentioned. that has that to it be is for mentioned. fishermen. एक एग्रीमेंट ऑलरेडी झाला स्पीकर सर. खंयचो तीन एग्रीमेंट जाले. ते मी तुवें सांगिला 160 करोडा प्रॉमिस केला म्हणून करू ना मग सारखे. Leader of opposition. Speaker sir, honorable MLA has mentioned that in the past MPT or MPA has said that 160 crores they would build and give, but they have not committed to what they said. That is what I am pointing out. Does the minister have powers or is it within his limits to
tell a land that belongs to MPT that it is in Goa's interest? Venzi Vegas. Stand by to support the private member's resolution raised by Honorable colleague Krishna Salkar, as long as also the same thing that this particular jetty has to be assured on the floor of the House that it will be not used for any commercial activities like coal or any other commercial activities. It should be only for the fishermen. This is only one thing what we want on the floor of the House, that it will be used only for the local fishermen. Honorable Minister. स्पीकर सर, आज जे प्रायवेट मेंबर रिजोल्यूशन बी धाडलां आहे खरेंच जेन्युइन आहा आनी हें सांगता आसतना सगळ्यांक खबर आहा की ती जी संबंद एरिया आहा ती MPAच्या ज्युरिडिक्शनान आहा. जशें मेंबरान सांगलां त्या प्रमाणे पयले MOU 18/5/98 जाल्लो आहा. दुसरो MOU 22/12/16 जाल्लो आहा. हो जाता आसतना मागीर तेजेर फिजिबिलिटी रिपोर्ट मागलेलो 21/10/17. Port appointed consultant in June 2016 for a preparation of detailed project report for various infrastructure projects at Vasco Bay, which includes a fishing harbour, passenger launch jetty, POL berth, coastal and general cargo berth. The consultant submitted the final report in October 2017. मागीर ते waiting report from CICEF हो 5 January 2018 येयलो. The Central Institute of Coastal Engineering for Fisheries, Bangalore, examined the DPR and the cost estimate prepared by the consultant and submitted the report in January 2018. Report submitted to DADF on 9 January 2018. The report was submitted to the Department of Animal Husbandry and Dairy Farming to accord approval for the project as directed by the Ministry of Shipping, Government of India. The environmental public hearing was 5/10/18. Public hearing was held as per EIA Notification 2006 for the project modernization of port infrastructure, which includes the development of fishing jetty at Vasco Bay and other projects inside the port operation area. The hearing commenced on 5th of October 2018 and concluded at 8th October 2018. Design-based report, drawing and BOK submitted by on April 2019. MP had proposed the construction, the fishing jetty by inviting tender for engineering and procurement control basis. In this regard, MP has appointed IIT Madras for preparation of design. Base report, tender drawing and bill of quantities. The IIT Madras submitted the above report in April 2019. Uploading of environmental report and replies of APH GSBCB on 4th March 2019. The reply to the queries raised by the public during the environment public hearing, EPH, were uploaded by the Goa State Pollution Control Board. Application to Goa GCZMA for CRZ clearance on 11th March 2019. For port applied to Goa Coastal Zone Management Authority for granting coastal regulation zone clearance for the project. Since the GCZMA did not issue NOC recommendation for a CRZ clearance, the term of reference issued on 8 May 2017 by the Ministry of Environment and Forest and Climate Change for the Environment Impact Assessment Studies extended up to 7th May 2022 got lapsed. Development of Kariwada Fishing Jetty, 13 January, the Department of Fisheries request to Marmangal Authority to prepare a fresh DPR. आम्ही त्यांना रिक्वेस्ट केले की जे आता मेंबरान सांगला तशें तो मल्टिपल एका जेट्टी नाका म्हणून तेन्ना आमी तांकां DPR करूंक सांगलो की फक्त
फिशींग जेटीत आमकां दियात म्हणून. अकॉर्डिंगली ते एग्री जाल्या. आनी जेन्ना सागर परिमल हें आसलें तेन्ना आमच्या युनियन मिनिस्टर सेंटराचे येल्ले पळय रुपालाजी तेणेन तांकां आफो धाडून सांगलेलें. सो अकॉर्डिंगली दे एग्री आनी ते रेडी जाल्या की आमी ते फिशींग जेटी आहा तितकेच करुया म्हणून. पूण तेंच्यांनी सांगलां की गव्हर्मेंट म्युनिसिपालिटी आनी लोकल MLA हांकां घेवन मिटींग घेया म्हणून. आनी अकॉर्डिंगली आनी एक 8-10 दिसांनी आतां सेशन आसतना जावं मागीर रोखडेच CMाक घेवन आमी ती मिटींग घेता. एंड दे एग्रीड ओन्ली फिशींग जेटीज बांदपाची तयारी आमची आसतली. बाय द टायम 2019-20 तेंच्यांनी मेंटेनन्स करूंक जायना म्हणून 30 वर्सां तेन्ना 2 वर्सां पयलीं आमकां तांकां मेंटेनन्स जायना म्हणून आमकां करूंक जाय. तेन्ना आमी 2 अंडर WRD आनी लास्ट इयर आनी आतां तिसरी फावट आमी रिपेर करता. ते रिपेर करिना आमी रिपेर जेटी करता. सो ते एग्रीड. फक्त तेंचे रिक्वेस्ट आहा की जे दोनूय MLA जे आहा तांकां रिहेबिलिटेट करपाक जे एनक्रोचमेंट आहा ते लोकलांनी हेल्प करपाक जाय. ऑन द वे येता ती. आनी जी पळय वास्को बे मोटी जेटी बांदता तुमी म्हणटा 160 कोटी तेका आमी एग्री. पूरा फैमिली एंटरटेनर चाहिए तो बुक करना अगोड़ा. 16 करोड़ ऐप डाउनलोड्स, 29 लाख होटल्स और होम स्टेज, कमाल के प्राइसेस. ड्रामा छोड़ो अगोड़ा ट्राई करो. ती ना हीच आमी तांकां रिक्वेस्ट केला आनी तेज्या खातीरच रोखडीच मिटींग जातली. टायम फ्रेम कितें दवरल्या तुमी अशें कितें? नाही ह्या 8-10 दिसां भितर जातली मिटींग. स्पीकर सर प्रॉब्लेम कितें जाला आज मंत्री सिरियस जी मिटींग जातली CM आसतले MLAs आसतले म्युनिसिपालिटी आसतले आनी ते स्टेक होल्डर बोट ओनर्स एसोसिएशन ते आसतले. स्पीकर सर म्हाका एकूच सांगपाक जाय आज मंत्री सिरियस आसा आनी ऑनरेबल CMान पसून हाजेर 2 मिटिंग्यो घेतल्या पयल्यो आनी ताजेर कितें तरी तोडगो काडपाचो प्रयत्न आसा. पूण जाता कितें प्रत्येक टायमाक सेम स्टोरी येता आनी MPT मागीर आमकां डायवर्ट करता काय कितें. आज करता म्हणटा फाल्यां करत ना परते सेम स्टोरी येता. आतां हो खरो आतां सीझन सुरू जालो. आतां ह्या सिजनान सपोज तांचे बोटी डॅमेज जाल्यो पडते जाल्यार फुडल्या सिजन पर्यंत आनी 4 जाण त्या बिझनेसांतले वतले. स्पीकर सर हांव मेंबराक सांगूंक सोदता की आदी आसलें की मोटी मल्टिपल युजाक ते करूंक सोदी जेटी. आतां ते एग्री जाल्यार फक्त फिशींग जेटी करपाक आनी अकॉर्डिंगली तेंच्यांनी सांगलां आमकां मिटींग कन्वे करा आनी आमी स्टेक होल्डर म्युनिसिपालिटी आनी गव्हर्मेंट बसून तेजेर MOU करपाचो फक्त तितक्या पुरती एक फिशींग जेटी पुरतीच. बांदतले कोण? MPD बांदतले काय गोवा गव्हर्मेंट त्याच्या अंडर आसतले ती? जर तेंच्यांनी आमकां बांदूंक दिली जाल्यार आमी बांदतले गव्हर्मेंट बांदतले. हांव तेच रिक्वेस्ट करता. ही फिशींग जेटी आमची गोंयकारांची ही फिशींग जेटी आमच्या गोवा गव्हर्मेंटाच्या अंडर घेवन हांव मेंबराक सगळ्यो ज्यो फिशींग जेटी आसा ती आमची गोवा गव्हर्मेंटाच्या अंडर आसा. तेम बरोवन दिला तुका मिनिस्टर बाब तेम बरोवन दिला MPT तांकां ओन्ली फॉर ट्रेडिशनल फिशरमॅन म्हणून. हय आमी रिक्वेस्ट केला रिक्वेस्ट तुमी केला बट तेम दिला काय म्हणटा. हांव ऑपोजिशन लिडराक सांगूंक सोदता आमी रिक्वेस्ट केलें तांकां अकॉर्डिंगली तेंचे DPR आमकां ती जाय तितकोच करा म्हणून फिशींगा खातीर. सो तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केलें ते रेडी जाल्या. तेंच्यांनी सांगलां मिटींग आफय म्हणून. फक्त एनक्रोचमेंट जे आहा तें काडपाक आमकां मदत तुमी करपाक जाय एनक्रोचमेंटाची. आनी जेट्टी आमचो मेंबर म्हणटा आमोणकर म्हणटा ते आमी जेट्टी बांदतले कारण ऑलरेडी आमी 30 लाख 3 वर्सां जालें. आयज हे 3रे वर्स आमी मेंटेन करता. सो जेट्टी जेन्ना तेंच्यांनी आमचे एग्रीमेंट जालो जाल्यार आमी स्वता गव्हर्मेंट बांदतले. स्पीकर सर हांव काबार करचे पयलीं एनक्रोचमेंटाचें तुमी उलयले. आमी तांकां लास्ट वर्सा सांगिल्लें की एनक्रोचमेंट कितें काडपा आसा न्ही वी आर ऑल एग्रींग. आनी ते नुस्तेकार भाव बसून म्हणटा की आमी हेल्प करता तुमकां तांकां रिएलोकेट करपाक. तुमचो प्लॅन दिया रिहेबिलिटेट तांकां खंय करतले कितें करतले वी आर ऑल रेडी. न्ही हांव कितें म्हणटा जेन्ना आमी आतां 8-10 दिसांनी बसतले तुमी MLAs आसतले म्युनिसिपालिटी आसतले वील सीट टुगेदर आनी फायनलायज दॅट इशू. एटलिस्ट कितें आहा पयलीं जी मोटी मल्टिपल बांदूंक सोदताले ते आतां ते तितकं आमकां जाय तितकी DPR करून दिवंक तयार आहा. एश्युरन्साचेर हांव म्हजें विड्रॉ करता. प्रश्न असो आसा थाराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. थाराव फाटी घेतलो. खाजगी ठराव 4 श्री विरेश बोरकर.
Speaker sir, I stand to move the following. This House anonymously recommends the government to demolish all the illegal slums, bastis, hutments, houses of migrants which are set up by acquiring our Komaldad land illegally in all parts of Goa. Speaker sir, म्हाका मातसो टायम दिवचो, मदींच ब्रेक करचो न्हू, ही म्हाजी मागणी आसा पयलीच. स्पीकर सर, आयचो जो आमी रेजोल्युशन घातला हो मांडपाक दिता म्हाका एक थाराव सभागार आमकां आसात. मंत्री आन्सर कोण करपाचो? हां तो उलोव न्ही? येस उलय. ओके येस. स्पीकर सर, आयचो जो आमी रेजोल्युशन घातलेलें आसा हो रिगार्डींग द स्लम जावं बस्ती ज्यो गोंयभरान येत आसा. आनी तुमी पळयलां आसतले गोंय आमचें माणकुलेशें गोंय. ह्या गोंयान कितलेशे माणकुलेशें गोंयान कितलेशे आमचे जेन्ना आमी गोंय पळयता तेन्ना आमकां कितलेशे दोंगर दिसता, आमची शेतां दिसता, आमची भाटां दिसता, आमचो दर्या दिसता, आमची न्हंय दिसता, आमची देवळां दिसता, आमची चर्चीस दिसता आनी सोबीतकाय जी आसा ती आमच्या गोंयान दिसता. स्पीकर सर, गोंयान तुम्ही पळयलां आसतलें इतलीं वर्सां जालीं हेज्या पयलीं जे आमच्या पुर्वजांनी जेन्ना गांवकारी सिस्टम आसलो त्या गांवकारी सिस्टमांनी आमकां कॉमन लँड म्हणून दवरिल्लो आनी त्या कॉमन लँडान गांवकारांक लागून जागे दवरिल्ले. स्पीकर सर, हे जे जागे आसा ते जेन्ना पुर्तुगीज येयले तेन्ना हे जागे कोमुलदाद लँड जाले, जे कोमुलदाद कोड ऑफ कोमुलदाद लागलो आनी तेन्नाय हे जागे आसले ते गांवकारांक लागून दवरिल्ले आनी गांवकार ते जागे राखताले आनी त्या जाग्यांचेर समज कितें हें करपाक जाय जाल्यार त्या जाग्यांचेर एग्रीकल्चर एक्टिविटीज जावं बाकीचे एक्टिविटीज गांवकारांक दिताले. स्पीकर सर, आयज कितें जाल्लें आसा, आयज गोंयभरान कितलीशी स्लम्स येयल्ली आसा, कितलेशे झोपडपट्टी जाल्ल्यो आसा. ह्यो कश्यो जाल्यो? आयज आमच्या कोमुलदाद जे जागे आसा, जे जागे आमी प्रोटेक्ट करपाक जाय आसले, हे सरकारान प्रोटेक्ट करपाक जाय आसले, हे आयज प्रोटेक्ट करपाक पावना. हांव तुमकां स्पीकर सर सांगपाक सोदतां, हे आयज गोंयान कितलेशे गोंयकारांक सारको जागो ना, रावपाक सारको जागो ना, सारके खंय शेत करताले, पयलू शेतां करपाक दोंगर करपाक लागून न्ही कोमुलदाद जागा दिताले, पण हो आयज जागो ना. सो स्पीकर सर, पयलू आमचे वाडे आसले, आयज तेच वाडे थंय खूब कडेन वाडे आसा, नगरां जाल्लीं आसा. हांव तुमकां थोडी जे कोमुलदाद जागे जे एनक्रोच करून जे इनलिगली कन्स्ट्रक्शन केल्लें आसा, घरां बांदलेलीं आसा, तेंची नांवां घेवन दाखयता. जुवारी नगर, साकवाये, चिंबला, इंद्रानगर, म्हापसा, फुकटनगर, उजगांव, साईनगर, सिद्धेश्वर नगर, थिवे. एक मिनिट. स्पीकर सर, आय एम ऑन माय फीट. आय एम ऑन माय फीट. इंदिरानगर पॉइंट ऑफ ऑर्डर. लोक ऑलमोस्ट 45 इयर्स वयर जाले थिंगा रावता. स्पीकर सर, आय एम स्पीकर सर, गव्हर्नमेंट मागीर कोणाक उलोवपाचें स्पीकर सर, पयलूच सांगला म्हाका डिस्टर्ब करता म्हणून. मागीर कोणाक कितें उलोवपाक मागीर सर माझे एकदा कन्क्लुजन जावनी मागीर कोणाक जाय तेंका उलोवपाक. स्पीकर सर, पळय आमचे गोंयचे लोक खूप भायर आहा. स्पीकर सर, सांगता मागीर ताजो विशय मांडून दितो, मांडले उपरांत तुम्ही उलोवपाक उलया, सगळे उलया, कोण प्रॉब्लेम काय ना. स्पीकर सर, इवे लाला की बस्ती, मुशीर बस्ती जाल्ली आसा, पंचबाट कारगिल जाले आनी पाद्रीबाट इंदिरानगर जाले. स्पीकर सर, हे माझे रेजोल्युशन माझे रेजोल्युशन स्पीकर सर, त्याचो टाइम येता तेन्ना तेका उलोवनी. एक मिनिट गिरीश बोरकार स्पीकर सर, माझे म्हणण्यात त्यांनी पॉइंट ऑफ ऑर्डर रेज केला, त्याचो पॉइंट ऑफ ऑर्डर कितें पयलीं आयकून एक मिनिट ताचो पॉइंट ऑफ ऑर्डर कितें हो तुम्ही पयलीं आयकून घेयात आनी मागीर तेका उलोवनी. ओके एक मिनिट पॉइंट ऑफ ऑर्डर म्हटलं काय तेन्नाच तेका उलोवपाचो रायट आसा. पॉइंट ऑफ ऑर्डर. स्पीकर सर, तेक बसपा लाय आनी तेका सांग म्हाका उलयनाका म्हूण. तूं कितें हांव तुका उलय म्हूण सांग. येस, बसून घे एक मिनिट. पॉइंट ऑफ ऑर्डराचेर तेणें तें उतर कारगिल उजा केलां. कारगिल म्हणटा तें उतर काडपा जाय. इट हॅज टू बी एक्सपंज. देर इज नो वर्ड. एक मिनिट बसून घे. रेजोल्युशन
ते केले मॅनर्स शिकय. मॅनर तांकां शिकोवपाक जाय. जेन्ना शिकय. पॉयंट मारता गाल्या वगैरे तांकां शिकोवपाक जाय. आमकां मॅनर शिकोवपाक गरज ना. कारगिल हो शब्द अशें म्हणून म्हणनाका. कित्याक काडपाक जाय? कॅन्सल आगरी बाटाचे कारगिल जाल्ले आसा स्पीकर सर. आनी हो कित्याक उठला ताका चान्स दिवपाक जाय ना. तो म्हाजें रेजोल्युशन आसा. किती उलयता ते? सर आय ऑन माय फीट. आय पॉइंट ऑफ ऑर्डर रेज केला. स्पीकर सर आय एम ऑल्सो ऑन माय फीट. सर म्हाजें रेजोल्युशन पॉइंट ऑफ ऑर्डर जे आसा करपाक जाय. लेट देम स्पीक आफ्टरवर्ड. ऐकून घे. आय वॉन्ट टू क्लियर. टेल हिम टू सिट डाउन. गिरीश बिरकर बसून घे. येस स्पीकर सर काल वगैरे रावलो आमदाराचेर. काल हांव वगैरे रावलो. काल म्हणलो लेटर दिल्या. कोणागे लेटर दिवपा आता. हांव स्पीकराचे कत्राचेर बसता तेका हांव ऑनरेबल मेंबर म्हणटा. काल हांव वगैरे रावलो पूण हांव रावलो आज उलोवपाक. Put some manners into members. Noise जाली म्हणून सुटना. येस Let them learn some manners of the house. येस. And I would have not raised it. चड वगत जालो उलयता आनी चड वगैरे रावता म्हणून. फर्नांडीस. हां स्पीकर सर एडे पळय आतां इंदिरानगरचे उलयलो आहा. ही आमची बस्ती मोर दॅन 45 years जाली ही बस्ती थिंगासर आहा. ते मागीर उलय तू तुजे उलयता तेणी पॉयंट ऑफ ऑर्डर आशिल्लो ताका कंप्लीट करूं न्ही. Okay, तू जेन्ना उलोवपाक जाय तेन्ना तू कंप्लीट कर. गिरीश बिरकर. मागीर उलय. स्पीकर सर जेन्ना हांव उलयता एवरी टायम म्हाका डिस्टर्ब करता. रेजोल्युशन जावं कितें घेता डिस्टर्ब करता. म्हाका खबर ना कित्याक तो. हांव मेंबर आनी बाकीचेय मेंबर आसा. मागीर तांकां उलोवपाक जाता हरशीं. मात म्हाका डिस्टर्ब पॉइंट ऑफ ऑर्डर खबर ना. म्हाका डिस्टर्ब करून तांकां कितें पॉइंट ऑफ ऑर्डर कोणाचे उलयला? पॉइंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर कोणाचे उलयला? स्पीकर सर नाव कितें तेका? स्पीकर सर गिरीश बिरकर हांव मातशें उलया कन्फ्युजन कंटिन्यू करता. करा तुमचें. स्पीकर सर हो जो रोल आसलो हो डिपार्टमेंटाचो रोल आसलो की ह्यो ज्यो डिपार्टमेंट जे फेल जाल्ले आसा तुमकां सांगूंक सोदता. रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट लँड रेव्हेन्यू कोड आसा. लँड रेव्हेन्यू कोडान रूल नंबर 5 आसा 10 आसा 17 आसा. ह्या कोडान सांगलेलें आसा की जो रेव्हेन्यू इन्स्पेक्टर आसा जावं तलाटी आसा तेंच्यांनी हे जे आसा तेजें इन्स्पेक्शन करपाक जाय. टूर प्रोग्राम करपाक जाय. स्पीकर सर तितून सांगलेलें आसा की हांगा खंय तरी इनलिगलिटी जाल्ले ते आयडेंटिफाय करपाक जाय आनी तेंचेर एक्शन घेवपाक जाय. स्पीकर सर हे जे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आसा हे फेल जाल्ले आसा हे करपाक लागून. तशेंच कोड ऑफ कमिलदाद आसा. ह्या कोड ऑफ कमिलदादीनूय बरयल्लें आसा की जे इम्प्लिमेंटेशन करपाक जाय तितून सांगलेलें आसा की आर्टिकल 371 आसा तें इम्प्लिमेंटेशन करूंक ना. आनी तितून सांगलेलें आसा की इनलिगल एन्क्रोचमेंट आसा ज्यो इनलिगल एन्क्रोचमेंट मायग्रंटान केल्ले आसा तेजेर एक्शन घेवपाक जाय. ह्योय एक्शन घेवंक ना. स्पीकर सर ह्या पंचायत डिपार्टमेंटान गोवा पंचायत राज एक्ट आसा. ह्या गोवा पंचायत राज एक्टान क्लियर कट बरयल्लें आसा. सेक्शन 66 आनी सेक्शन 64 हितून बरयल्लें आसा की पंचायत जो सरपंच आसा जावं पंच मेंबर आसा हेंच्यांनी एक्शन घेवंक जाय. ह्यो एक्शन घेयना. हे इनलिगलिटी चलोवपाक दिता. तांकां लायसन्स दिता. तांकां इनलिगल हावस नंबर दिता. कित्याक लागून दिता? हो डिपार्टमेंट कित्याक फेल जाल्लो आसा? हे स्लम करपाक लागून बस्ती करपाक लागून. स्पीकर सर म्हाका डिस्टर्ब करनाका म्हणून सांग. स्पीकर सर एवरी टायम म्हाका डिस्टर्ब करता. स्पीकर सर म्युनिसिपालिटी डिपार्टमेंट आसा. म्युनिसिपालिटी डिपार्टमेंटान म्युनिसिपालिटी एक्ट आसा तितूनय सेक्शन 184 पॉइंट ऑफ ऑर्डर. येस स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर. येस म्हाजें हितून एकूच म्हणणें आहा. एक तर न्ही मिनिस्टराक हेजें आन्सर पयलीं दिवं न्ही म्हणजे तो जे उलयता पळय न्ही तेजी उत्तरां ताका पयलीं मेळटलीं. जातलें कितें स्पीकर सर जाणा ते आतां तेणी हांव कित्याक उबो रावलो. इट इनवॉल्व सो मेनी डिपार्टमेंट. From revenue department, it goes to the panchayat department, then it goes to the urban development minister, then it goes to the electricity, मागीर PWD उदक सगळें दिल्लें आहा. जातलें कितें खबर आहा तो ठो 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 करून उलयतलो आनी लोकांक दिसतलें की सरकार जें कितें करता पळय न्ही तें चुकीचें म्हणून म्हाजें म्हणणें कांयच म्हणणें ना. ताका रेव्हेन्यू मिनिस्टरान वेवस्थीत आपलें आन्सर तयार केलां. ताका एकदां आन्सर दिवं न्ही. स्पीकर सर हांव रेव्हेन्यूचेर येता. रेव्हेन्यूचेर जे मेन आसा तेजेर येता. सर काबार करता मागीर आन्सर दिवनी मिनिस्टराक. म्हाका वॉट एवर आन्सर आसा पळय तो ताका मिनिस्टराक दिवनी कांयच हरकत ना. प्रॉब्लेम ना. नाही तुझे ऑलमोस्ट काबार प्रॉब्लेम कांयच ना. आमी कांयच म्हणना. आन्सराकूच रावला. एकटोच मंत्री दिवचे ना. तुझे म्हणणे मांडपाक बरो वेळ जाय आसत जर जाय तुका हांव दिता. Speaker sir, see, he has a right to speak as well. Every member has a right. Position leader. Every time I think he has. Oy, ऐक मरे. Speaker sir, आता तेकाय बॉन्ड मध्ये बॉन्ड कोणाकाय. ते किती हा if there is a point of order, you all raise it. But let him. He has some sentiments. Let him express his sentiments openly. Opposition leader.
LOP. ताका जर He चड has तागे right to उलोवपाचे speak. आसत जर जायत अजूनय विशय ताका मांडपाचे आसत जर जायत जाल्यार मिनिस्टराक आन्सर केले उपरांत ताका मांडून दी मरे Speaker sir. कमी उलोवपाचे पयल करपाक जाय न्हू. Speaker sir. Minister said that minister agreed. let him answer. उलोवन दी ताका. Let him answer. ऑपोजिशन लिडर माझे म्हणणे हा तो एकाच विशयाक रेस्ट्रिक्ट तरी रावू न्ही तो आता जे विषय उलयता पळय न्ही कारण हांगा It is a interconnected. It is a resolution. इट इज ट्रू interconnected. बट तू ज्या पद्धतीत पंचायत मिनिस्टराचेर आरोप करता पळय आणि पंचायत मिनिस्टराचे काय म्हणून ना आणि पंचायत मिनिस्टराचेर काय तुला ना आणि म्हटलं डिपार्टमेंट हय इट इटसेल्फ स्पीकर तो आन्सर करू शकता ना दिस इज ऑल इंटररिलेटेड. दिस इज ऑल इंटररिलेटेड विच आय एम टॉकिंग. तुका विषय मांडपाक कितले वेळ जाय म्हाका एक 10 मिनटां लागतली. 10 मिनट जाल्यार पयलीं मंत्री येवं दी आनी नंतर मागीर तूं 10 मिनट 15 मिनट घे काय हरकत ना मंत्री दितात तुमी मिनिस्टर इज नॉट गोइंग टू स्पीक. येस कर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर प्लीज प्लीज एक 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 सगळे रेझोल्युशन माझे पॉइंट ऑफ ऑर्डर माझो आसा एक मिनट हे जे रेझोल्युशन पळयल्यार तो इलिगल कन्स्ट्रक्शना उलयता एक्शन घेवपा जाय म्हूण पंचायतीचे तेणें नांव काडलें म्हूण हांव उठलो. तो आतां मायग्रंट वर्सीस नॉन मायग्रंट म्हणजे ते कितें जाता मायग्रंट म्हणल्यार गोंयचे सोडून बाकीचे लोकां आमी सगळे दाणून घालपाची ही तेजी गोडी तियरी आसतली. हांव नको स्पीकर सर दिस हाऊस कॅनॉट पुरावे दाखयता मायग्रंट वर्सीस पॉलिसी विरेश बाब तुका वेळ दिता हे जे लोक आख्खे गोंयान काम करता विरेश बाब विरेश बाब विरेश बोरकार सांगपाक कोण विरेश बाब तुका टायम दिता वेळ दिता पॉइंट ऑफ ऑर्डर सांग. रिझोल्युशन वाचा रिझोल्युशन म्हाका स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर मात अरे लेट मी फिनिश मागीर तू कर वीज मंत्री सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा स्पीकर सर सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर एक मिनट कर सर तुम्ही तुका उलोवपाक दिना. तुका वेळ दिता हांव तुका सर हांव एकूच लास्ट पॉइंट करपाक सोदतां. मायग्रंट म्हणटाले लास्ट टायम कोवीड टायमा मायग्रंट सगळे कडेन भोंवता तेन्ना कितें केलें आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंटान वन नेशन वन रेशन कार्ड केले. देर इज नो डिस्टिंक्शन एज लॉंग एज दे आर ऑल इक्वल. तो म्हणजे डिव्हिजन घालपाक सोदता फूड घालपाक सोदता गोंयान. मोदी कित्याक उलोवपाक दिता तांकां मिनिस्टर आतां मातशें रिझोल्युशन वाचता हांव. The House unanimously recommends the government to demolish all illegal slums, basic hutments, houses of migrants. हे कितें? It should be common. स्पीकर सर हे resolution हांगा येवपाचें न्ही. It should be common. स्पीकर सर एक स्पीकर सर लेट बी कन्क्लूड. मागीर कोणाक कितें वेळ दिता हांव विजय सरदेसाय. सर आतां बाब सुदीन ढवळीकरान जें वाचून दाखयलें आनी ताका जें दिसलें की हें रिझोल्युशन चुकीचें आहा म्हणून जाल्यार लेजिस्लेचर सेक्रेटरी शूड गो इन टू रूल नंबर 106 एडमिसिबिलिटी ऑफ रिझोल्युशन इज द प्रेरोगेटिव्ह ऑफ द स्पीकर. वन मिनिट यू आर नॉट यू कॅनॉट फायंड फॉल्ट विथ द MLA. You have to find fault with why you admitted it. You also read the resolution before. Yes, how you Minister, admitted and then don't give him to speak. You can't do this. He's a senior member. He should know this. Speaker, I will answer once he finishes. Once he finishes, I'll answer. Yes, okay. Yeah. स्पीकर सर आनी कोण उलोवपाचा उलोवपा आसना आतांच उलोव न्ही. स्पीकर सर सुप्रीम कोर्टाचे जजमेंट आसा आनी सुप्रीम कोर्टाचे जजमेंटान हांव तुमकां सांगता ऑर्डर डेटेड 28 January 2011 सिव्हिल अपील नंबर 1132/2011 ह्या दिसा सुप्रीम कोर्टाचे डायरेक्शन आसा की जे इनलिगल स्लम्स आसा ते इनलिगल स्लम्स जे कॉमन एरियन आसा ते डॅमोलिश करचे आनी जो जागो आसा तो रिस्टोर करचो. ही जी ऑर्डर आसा ती ऑर्डर आमच्या जो चीफ सेक्रेटरी त्या टायमार चीफ सेक्रेटरी आसलो ताका धाडलेली आनी तेणेन रिप्लाय दिल्लो स्पीकर सर की हे जे कॉमन लँड आमचे जे आसा ते कोमुलदाद लँड म्हणून गोंयान जे कॉमन लँड आसा ते कोमुलदाद लँड म्हणून तेंच्यान रिप्लाय दिल्लो. स्पीकर सर गव्हर्मेंटाचे जे हें आसा तेन्ना तेणेन रिप्लायान सांगलेलें की जेन्ना आमकां कंप्लेन येता गव्हर्मेंटाक कितें कंप्लेन येता तेन्ना आमी तेजेर एक्शन घेतलें म्हणून आनी हे खाली करतले म्हणून आनी जो जागो आसा लँड आसा तो रिस्टोर करतले म्हणून. हो जो रिप्लाय आसा तो जुलय 2011 दिल्लो आसा. स्पीकर सर हो हांव टेबल करपाक सोदतां हो जो रिप्लाय आसा तो टेबल करपाक सोदतां आनी तितून आनीक मेन्शन केल्लें तें म्हणजे गोंयान एक्झिस्टींग लॉज आसा त्या लॉजा प्रमाणे एक्शन घेवपाक शकता. स्पीकर सर
जी गोंयची सद्याची परिस्थिती जाल्ली आसा. आतां खूब जाण म्हाका उलोवपाक सोदता, खूब जाण सांगता आनी कितें कितें सांगता, जे वोट बँक पॉलिटिक्स जाल्ले आसा हेका लागून आयज खंय ना खंय ते उतुत्ता, वयर सरता. म्हाका कांयच प्रॉब्लेम ना. स्पिकर सर, सद्याक गोंयची प्रेझेंट सिच्युएशन जो सगळी जी डिपार्टमेंट आसा आयज तांकां प्रोटेक्ट करता. हांव तुमकां एग्जाम्पल दिवपाक सोदता. सद्याची सिच्युएशन लाला की बस्ती म्हणून जाल्या थिवे. हे लाला की बस्तीन एक लाला वेपारी म्हणून आसा. ह्या वेपारीक कोड ऑफ कोमुलदादी थ्रू जो सेक्शन 18K हेच्या थ्रू हांकां एग्रीकल्चर लँड तांकां लिजार दिल्लो. आयज ते एग्रीकल्चर लँडान इनलिगल घरां जाल्लीं आसा. 35 घरां जाल्या. स्पिकर सर, हे जे इनलिगलिटी आसात तेजे अगेन्स्ट जे लोकल्स आसा, विलेजर्स आसा, ते एक्शन घेवपाक कोर्टान गेले, हायकोर्टान गेले आनी हायकोर्टान तेंचेर ऑर्डर दिली की ह्यो ज्यो 35 हावजीस आसा ती डॅमोलिश करची म्हणून. आनी तेज्या नंतर जो कलेक्टर आसा, कलेक्टरान डायरेक्शन दिलो पंचायतीक डायरेक्शन दिलो की एक्शन घेवची म्हणून. तशेंच 2013 डेप्युटी कलेक्टरान ऑर्डर काडली की आनी डेमोलिशन स्क्वॉड धाडलो आनी तितून स्पिकर सर डेमोलिशन स्क्वॉड धाडलो, मात ते डेमोलिशन जावकूच ना. स्पिकर सर, तेजे नंतर 2019 रेग्युलायझेशन पेटिशन तेंच्यांनी घातलें, परत पेटिशन घातलें, ते भायर मारलें. स्पिकर सर, शॉकिंग अशें आसा की 35 हावजीस जी आसली ती आयज 130 जाल्ली आसा आनी तांकां पंचायतीन हेचे नंबर दिल्लो आसा. स्पिकर सर, जालो हो एक उदाहरण. आनी दुसरो उदाहरण तुमकां आतां सांगपाक सोदता तो म्हणजे इंदिरानगर चिंबला. स्पिकर सर, हे नोटिफायड जाल्लें इंदिरानगर 1985 की हे स्लम म्हणून. आनी कलेक्टरान क्लियर कट सांगलेलें की हे जे आसा ते ह्युमन हॅबिटायटाक लागून फिट ना म्हणून. आनी आतां तुमकां सांगूंक सोदता गोलमाल कितें जाला तो इंदिरानगरान. स्पिकर सर, तुमकां थोडी नांवां वाचून दाखयता आयज थंय कितें जालां तें. आयज थंय अशें जाता की जे एन्क्रोचमेंट जाल्ले आसा ते जागे दुसऱ्यांक दिल्ले आसा, दुसऱ्यांक सेल केल्ले आसा, ट्रान्सफर केल्ले आसा इनलिगली 100 रुपयाच्या स्टॅम्प पेपराचेर. आनी पयलूच एन्क्रोचमेंट करता इनलिगली आनी ट्रान्सफर करता. स्पिकर सर, तुमकां पयलीं सांगूंक सोदता ट्रान्सफरर हेमद मुल्ला हेणेन ट्रान्सफर केला महबूब देवगिरी 4 लाखाक. रनवाज बुखारी नूर हुल्लूर एका 4 लाखान ट्रान्सफर केला. हमीदा शिंगू हेणेन ट्रान्सफर केला शाहबीर मखंदार 11 लाखान. शिरफा बी हेणेन ट्रान्सफर केला मीरा हसीन सुबेदाराक 50,000. याबूब मुबूम हेणेन ट्रान्सफर केला अफसाना दकानी 7.20 लाखान. स्पिकर सर, अश्यो ज्यो इनलिगलिटी आसा हांव ह्यो फायल टेबल करता. ह्यो ज्यो इनलिगलिटी आसा कशी ट्रान्सफर केल्या आनी कशें जे कोमुलदारीचो जागो पयलू हे एन्क्रोच केला आनी तो मागीर दुसऱ्यांक ट्रान्सफर केला. आनी ही इनलिगलिटी 100 रुपयाच्या स्टॅम्प पेपराचेर म्हणल्यार रेव्हेन्यू खंय गेलो आमचो, जो सरकाराक रेव्हेन्यू मेळपाक जाल्लो तो खंय गेल्लो आसा. हो जो फायली आसा ह्यो टेबल करता. स्पिकर सर, म्हाजी डिमांड आसा, हांव मागता सगळ्यां कडेन. मान्य सभासद, एक मिनट बसून घे. हे जे रेजोल्युशन जे आसा न्ही ते डिस्कशन जाता ताजेर जे आमी रुलींग दिता. डिस्कशन टेकिंग अनसेवरिंग ट्वीन फॉर कम एमंग द मायग्रंट एंड नॉन मायग्रंट. आनी ज्या लोकां मदें तेड निर्माण करपाच्या संदर्भांतलो विशय जाता. आनी ह्या संदर्भांत म्हाका दिसता हायकोर्टान सुद्दां जे आसा न्ही वेगवेगळ्या हाचेर वेगवेगळी डिसिजनां दिल्लीं आसा. त्यामुळे हें रेजोल्युशन हांगाच हांव डिजाला. एडमिट करून स्पिकर सर, सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा ती तुम्ही भायर मारता. तुवें एडमिट कित्याक केलें पयलें? हायकोर्ट चड. अरे इफ इट डज नॉट अलाउ देन व्हाय डिपॉझिट एडमिटेड एज पर रूल स्पिकर सर, एज पर रूल हांवें जे दिल्लें आसा की समाजामध्ये तेड निर्माण करपाक. एक मिनिट विरोधी पक्ष नेते इनलिगलिटी प्रमोट करता. एक ऐकून घेत हांगा ऐकून घ्या मातशें एक मिनिट. should have not been admitted as per rule जाले, but it should not have been admitted in the first place. विरोधी पक्ष नेते बसून घ्या. You should not have been admitted.
बसून घ्या. Speaker sir, एक लक्षात दवरा. Speaker sir had given a ruling. म्हाका दिसता there is no discussion. सर हो इंजस्टीस आमच्या गोंयकारांचेर सांग ruling क्लियर कट कितें इंजस्टीस सांग आमच्या फुडें वता. गोंयकारांक जागे मेळना हांगा पळय सद्या. आनी असो इंजस्टीस करता स्पीकर सर हे रेजोल्यूशन आम्ही डिझेलाव केले एज पर रूल आसा आम्ही डिझेलाव केले. स्पीकर सर लेट इट गो ऑन वोटिंग. लेट इट गो ऑन वोटिंग स्पीकर सर. वोटिंगाक वचून फुडले ठराव श्री युरिया लेमाव. युरिया लेमाव. I have a Yes. resolution. युरिया लेमाव. Speaker Yes, sir, resolution घ्या. Yes. this या विशया संदर्भात हांवें एज पर रूल हांव म्हजें डिसिजन दिल्लें आसा. Speaker sir, तें तुवें पयलें resolve करपा जाय आसलें. एक काडा दाखय. रावला कित्याक ताका धाड मरे. येस. ताका वचोनी मरे. एक तर जाग्यार वचून बस. एक तर जाग्यार वचून एज पर रूल हांवें मदन निर्णय दिल्लो Speaker sir, ते रूल पयलीं सारखे चोवपा जाय आसले ती. येस. पयले चोवपा जाय आसले न्हू. युरिया लेमाव तुजो एक तर जाग्यार वचून बस. एक Final decision. It cannot be challenged by anybody. येस. म्हाका दिसता अपोजिशन लिडर निदान तुम्ही इंडिया टुगेदर म्हणटा पळय न्ही ताका सांगपाची गरज आसा. स्पीकर अरे Speaker sir, Honorable Chief Minister, with due respect to you, it is the Speaker, the Legislative Secretary had to not admit it. No? You agree that? Do you agree? समाजामध्ये Do you agree? तेढ निर्माण जाऊ शकता. त्यामुळे वचून बस. and once the speaker has युरिया given लेमाव. the ruling it युरिया is लेमाव. final. युरिया लेमाव. हय सांग. तुझे रेजोल्यूशन मांड. He is not moving. Yes, sir. Forget about it. This House ना जाल्यार सोडून दिवपा ताका. strongly recommends the government to जाग्यार वचून immediately बस. set up a high-level जाग्यार inquiry वचून बस. commission under Yes. retired High Court judge with experts from various fields as its members to investigate the cause of fire incidents in Madai Wildlife Sanctuary, eco-sensitive zones, hills, and forest areas. शांतपणे वचून जाग्यार बस. The high-level नसत जाल्यार म्हाका भायर commission काडपाची पाळी should be येतली. given the mandate to investigate the conspiracy angle शांतपणे as well वचून as जाग्यार बस. conduct a scientific study जाग्यार वचून बस. to find the cause of the जाग्यार वचून बस. devastating fires Yes. in Madai Wildlife Yes. Sanctuary, eco-sensitive zone, hills and forest areas. Speaker sir, this is a very important resolution and I believe I would like the honorable जे पयली सुवातेर आनीकूय सांगता. Yes. आनीकूय तुम कातोरबाजी केल्या. हे हांवें रेजोल्यूशन पयलीं घायलोलें स्पीकर सर आनी हे दिस वॉज रिगार्डिंग इन्सिडंट्स ऑफ फायर लँडस्लायड कोस्टल इरोजन प्रिपेर्डनेस ऑफ डिजास्टर मॅनेजमेंट अथॉरिटी सगळे हे हिंगाय कातोरबाजी केली. ही चेंज कोण उडयलं कातोन उडयल मरे. कातरबाग गेले. कातोरबाजी हे चोय आहा हे जे आहा पयलीं घायल्लें आनी हिंगाय कातोरबाजी घायलो. कातरबाजी न्ही पातळबाजी. माय स्पीकर सर कातोरबाजी हे कितें चल्लां. सब्जेक्ट दुसरो आहलो दुसरे कोण डायवर्ट केला हे. विषय मांडात. आनी हे हो डिजास्टर मॅनेजमेंटाचो हो इशू हो स्पीकर सर इट इज इम्पॉर्टंट. Yes. इट्स अ व्हेरी इम्पॉर्टंट इशू. आय एम जस्ट ट्रायंग टू ब्रिंग इट टू युअर नोटीस. जेन्ना आमी हिंगा रेजोल्यूशन घाताय आनी दिस वॉज रेजोल्यूशन मांडलें तुम्ही. मांडलें चला. मंत्री तुम्ही रिप्लाय करता पहिले. येस ओके बसून घे. Speaker sir, honorable member, during the course of the demands, as my reply is going to be restricted totally only with respect to what we have discussed already yesterday. Honorable member has already mentioned, and yesterday also I said it is a overall, all of us, all the agencies, whether it is fire, whether it is forest, whether it is disaster management, each and every agency was together as far as your resolution goes. I told you also the answer has been given in detail to you. In addition, Speaker sir, to the answer, I want to know the apprehension in the mind of the Honorable Leader of Opposition as far as the inquiry is concerned. Whatever the inquiry preliminary report which was done is already uploaded on the website. I don't know if you have gone through that. You went through that. It's here. So in case you need it, it's there. There's no aspect that has been kept away from the public domain. My only request to you is yesterday during deliberations, we mentioned that is a collectively, we have taken the responsibility of seeing that these issues are... You're answering now. No, I'm answering with respect to what I have been asked, what you have asked. What is your resolution specific?
I don't think at this moment there is a reason why there should be a further inquiry, what you have just mentioned in your resolution, where you want to have a High Court judge to investigate into why it happened, because we have already put a preliminary inquiry report. On that report, if you have any specific instance or you want to ask us anything specific, I'll be happy to answer any query related to that. But as far as every aspect is concerned, Speaker Sir, as far as every aspect is concerned pertaining to the forest fires within the sanctuary, we have given you all details. Yesterday during the course of the LAQs also all details have been mentioned. Also during demand discussions you have raised, we have also mentioned the area of the land that has been damaged, which is going to be covered during this season itself. So in addition to that, whether it is livestock, any damage to livestock and life was one of your questions. We have answered each and everything. What needs to be done will be done. But as far as what are the conditions, why, I have already mentioned during the course of the demands. In addition to it, if Honorable Member wants something, I'll be happy to answer, Speaker. Yes. First of all, I would like to remind the Honorable Forest Minister that the purpose of this resolution. Okay. Now, the Forest Minister said that the fire has been doused and the cause of the fire was mostly man-made. Times of India, 7 March 2023. Later on, there was a reoccurrence. This was you had said on that. Yes, you can check the newspaper. No. Let me finish now. Now, Speaker Sir, the reality was different. The Honorable Minister said that the fire caused no damage to trees. The cause of the fire was largely man-made. Cholaghat and Pali were included along with large areas of the Madhe Wildlife Sanctuary. Now, there was a possibility of natural wildfire in moist deciduous forest. This needs to be explored. Lack of wildfire management squads resulted in heavy losses. Now there had to be an inquiry. There was or may not be a conspiracy angle, but what is important is a scientific study, what I'm trying to point out to you. Now, this, I believe, has to happen to an independent agency. The Honorable Mukhyamantri gave a statement. Fires continued to rage in Madhe Wildlife Sanctuary, and these could be deliberate. These were your words. It could be more. This is the statement of the Goa's Chief Minister as reported in the New Indian Express on 10th of March 2023. He also said it, you also said it. You said it could be. He said it that there was a possibility. Now, Speaker Sir, the State Forest Department, take a suggestion. It is true, Speaker Sir, that the State Forest Department suggested that extreme weather conditions, deficient rainfall in the preceding season, unusually high temperature, low moisture and humidity led to the fires. Can we attribute the forest fires to climate change? If so, I believe that this report needs to be made public. Second, now I believe it is a collective responsibility. As you said, it is not only your department, it is a disaster management, it is revenue, but primarily it is disaster management that is responsible for the preparedness. Now, Speaker Sir, let me come about your preparedness. Now, the preparedness to control these forest fires and emergency services has also come under question. Because, Speaker Sir, the forest department is ill-equipped. The Honorable Minister will agree. For these wildfires, you all don't have the equipment. The data available to me in several LAQs exposes the fact that the department is ill-prepared, has no mechanism to protect fires and has done nothing to find out the real cause of the forest areas. Now, I have a reply LAQ 155, which is on 29th March by you, saying that the inquiry pertaining to fire incidents in forest area is in progress by the Deputy Conservator of Forest and Division of Goa Forest Department. Okay. Now, surprisingly, the reply given on 27 July, this reply says that the cause of fire was primarily diagnosed as fuel load available as forest flow, on the forest floor, the fuel load available. In March, the reply is inquiry is in progress. In July, the cause of fire is given as above. Now, if the inquiry is complete, I believe that you should place that report first of all. Secondly,
Now, there were about, regarding coming specifically to the fire incidents, there were 200 fire incidents as reported with various forest areas, and the cause of fire, as stated, was environmental anthropogenic factor. As per LQ 155, means natural things caused the fire. Now, Speaker Sir, this reply is contradictions. I'll tell you why. Now, regarding the loss incurred, very important, and I'll point out, because the whole department gives different answers. I had asked in my sub-question A, LQ 134, dated 20th July in this session, about the loss incurred in amount, damage to the area, loss to forest, loss to human lives, loss to animals, and loss to various species and loss to biodiversity. I am insalness because kitle loss zala. I have not received any reply to the question. That's this one. Incidentally, आमचे बाब इंगतो ना दिगंबर कामत जो आमदार जे आमचे MLA हा, reply given to him, LQ 155 dated 29th March, states that loss incurred due to fire, loss to human lives, loss to various species, loss to biodiversity are nil. Kai loss na mana. Okay. Now, you look at further the reply. This is 27/7/2023, LQ 59. What it states, no loss of life to wild animals has been reported due to forest fires from 2019 till date, except 2 snakes. So only 2 snakes from 2019 till मुझे दोनों स्वरूप ये स्पीकर बाब जे 2019 ला and itlo use petolo hok दोनों स्वरूप मेले according to the forest department. So Speaker sir, the areas and or reply mark dila kind damage झालना मो दिगंबर कामता दिला 2 sorpa damage झालमो and ये कितको ने मापर ना Speaker sir Speaker sir, the area of the land affected, G area was around 470 hectares from 2018 to 2022 as per his reply. And the figure given by the minister yesterday was saying that it was 480. So there is a difference still of 10 hectares. Now, with regards to the I would like to point out specifically ill-equipped and shortage of staff. LQ dated 20th July 2023, it states that your vehicle used by a department are of 2002. That means, and 2007 models. They are very old. These equipments basically are outdated. Speaker sir, the equipments available with the department are outdated. The department has not carried any training or workshops on advanced firefighting techniques. There has to be coordination. That is why I had also marked disaster management, and I wanted disaster management to take it because you all rely on disaster management. Because that is why I believe there seems to be confusion zala. आता एक कोडे दिला की कांयच डॅमेज जाल ना, एक पासून कोणा डॅमेज जाल ना कांय ना, आणि दुसऱ्या रिपोर्टात 2 सोरोप. आणि ते सोरोप सारखे 2 सोरोप फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हे 2 सोरोप कितको मेळे, कित्या मेळे, हे म्हाका दिसता हेजो रिप्लाय आमचे मंत्रीन दिवपाक जाय. That is why I strongly feel that the high-level commission should be given the mandate and there should be a high-level inquiry under retired High Court judge with experts from various fields, since it's a neutral thing. Thank you, Speaker, sir. Yes, Sri Vijay Sirsai. Yes, Mantri. Speaker sir, I rise to support the establishment of a high-level inquiry which Mr. Yuri Alamov has proposed. Speaker sir, he has explained, ताणे explain केला. ही एक युनिक ऑकरन्स. आमी म्हाकाय 50 वर्सां जावन गेली विश्वहिता भशेन. पण आमी अशें आयकूंक ना की असो झाडाक करून उजो कसो लागलो. ताकाय पयलें हें आमकाय पयलें सगळ्यांक पयलेंच हें. आनी स्पीकर सर, हें पयलेंच ना जालां युनिक आनी मेडन. आनीक ताका रिएक्शन जी आयल्या ती कॉन्ट्रडिक्टरी. ताणें आतां बाब युरीन एक्सप्लेन केलें, सीएमान एक भशेन म्हणलें, ताणें एक भशेन म्हणलें, उत्तर मेळटा 2 सोरपांचें. सो तें आतां आमच्यान एक मानूं येता की उत्तर कितें तुमकां नाशिल्लें तें ताकाच आशिल्लें. सो ताका स्पेशल उत्तर दिलें ताणें, तो कांय करपाना म्हणून.
तो 2 सोरोप पडल्या पासून खुश आसतलो म्हण पूण तशें ना तें स्पिकर सर ताका उत्तर दिल्लें ताजे पासून रेफरन्स म्हज्यान काडूं येता दिस इज द रुल्स ऑफ द हावस सो हाजे खातीर आमकां दिसता एक रिटायर्ड एक मिनट Under Rule 16 of the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. Yes. The motion is that duration of the sitting of the House extended by 2 hours. Those who favor aye. Aye. Yes. The motion is the duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. स्पीकर सर सो एक रिटायर्ड हायकोर्टा जुईजाच्या अंडर अलॉंग विथ एक्सपर्ट्स फ्रॉम डायवर्स फिल्ड्स ताणें आतां आंथ्रोपोजेनीक उतरां सारकी पावरफूल वापरल्या सो यू नो दीज आर डायवर्स फिल्ड्स सो तांणी जर सगळ्यांनी एक कमिशन ऑफ इन्क्वायरी जाली जाल्यार हे म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरी इको सेन्सिटीव झोन फॉरेस्ट एरियांनी हे दीज आर ऑल थिंग्स वीच आर क्लोज टू द हार्ट ऑफ एवरी वन इन्क्लुडींग द फॉरेस्ट मिनिस्टर स्पीकर सर सो हें करचें कित्या खातीर करचें आय एम गिवींग स्पेसिफीक पॉयंट्स हांव चड उलयना स्पीकर सर एक म्हळ्यार इम्पार्शियलिटी हायकोर्ट जुईज म्हणटकर आमी कितें म्हणटात आनी तो चड करून रिटायर्ड सो इट टॉक्स अबावट इम्पार्शियलिटी सेकंड आमी म्हणटात कितें एक्सपर्ट्स जाय म्हणटकर कितें जातलें यू वील गेट द एक्सपर्टायज ऑफ प्रोफेशनल्स यू वोंट हॅव पीपल सेइंग यू लॉस्ट ओनली 2 cobras or 2 snakes you will have experts speaker sir then speaker sir it will deeply delve into all aspects even the potential conspiracy theory कोणे हाडली मुख्यमंत्र्यान हाडली मुख्यमंत्र्याच्या स्टेटमेंटाचो अर्थ आयलो कॉन्स्पिरसी थियरी सेकंड सायंटिफीक स्टडी जावपाक जाय स्पीकर सर लोकल व्ह्यूज सर्वसामान्य तो मनीस थंयचो गांवांतलो आहा पळय तो म्हणटा हे खेपे चड तापल्या हीट वाडल्या डेसिड्युअस लिव्स चड जाल्या आनी ताजे खातीर उजो पेटला दीस इज लोकल विजडम फायनली जो मनीस रानान रावता ताकाय खबर आसता सो ताजे व्ह्यूज घेवंक जाय आनी फ्युचर चॅलेंजीस की बाबा ही एकदां वस्त जाली ती परती जावची ना स्पीकर सर पूण हाका हे कमिशनाकूय एक इश्यूज आहात हे जे कमिशन ऑफ इन्क्वायरी हांव म्हणटा ताका इश्यूज आहा इश्यू कितें फर्स्ट टायम बाउंड जावपा जाय कमिशन ऑफ इन्क्वायरी म्हणटा घेवन न्हिदल्या कितलींच कमिशनां तुवें आयकल्या पळय जैन कमिशन सो मेनी कमिशन्स आर देर वीच आर नेवर एंडींग तशें जावन कोता येना टायम बाउंड जावंक जाय स्पीकर सर सेकंड फायनान्शियल रिसोर्सीस हे एक्सपर्ट्स घेता हायकोर्टाचे जुईज घेता ते रानान भोंवता ताका पयशे जाय हे पयशे दिवचे पडटले फायनान्स डिपार्टमेंटान दिसले रेजिस्टन्स आसपाक शकता खरेंच जर कोणें उजो घाला तो म्हणटा तूं येवूच नाका हांगा नाकाच सो दीस कॅन बी अ चॅलेंज स्पीकर सर पुणून एक तातूंत बेनिफिटूय आहा बेनिफीट कितें की फ्युचराक असलें डिवास्टेशन जावचें ना दुसरें म्हणल्यार स्पीकर सर माननीय मंत्र्याक एक पॉलिसी रिकमेंडेशन मेळटलें पॉलिसी रिकमेंडेशन कित्याचें एनवायरमेंट प्रोटेक्शन मेजर्स स्पीकर सर तिसरें म्हणल्यार खंयची पार्टी कोणूय जर रिस्पॉन्सिबल आसा म्हणून कळ्ळें जाल्यार यू कॅन परस्यू एप्रोप्रिएट लिगल एक्शन्स स्पीकर सर ताजे खातीर म्हाका दिसता की नॉन कोऑपरेशन कोणा कडच्यान आसूंक शकता पॉलिटिकल इंटरफियरन्स आसूंक शकता हे सगळें आसूंक शकता पूण इतलें आसून पसून सर्वसामान्य लोकल कम्युनिटीक बरोबर घेवन ही एक पॉलिसी मेकींग करप हें बरें आनी हाजो फायदो कितें जावंक शकता फॅक्ट फायंडींग पयलीं म्हणल्यार फॅक्ट मेळटा दुसरें म्हणल्यार नॅग्लिजन्स जर जालां खंय दुर्लक्ष जालां डिपार्टमेंटाचें तें आयडेंटिफाय जाता तिसरें म्हणटा तें इम्पॅक्ट वो उजो लागून कितें जालें आज जर आमी येदें ल्हान करतात की 2 सोरोप मेले म्हणून जाल्यार ताजें इम्पॅक्ट कांय न्ही सो खरो इम्पॅक्ट कितें जालो ऑन द लोकल इकॉलॉजी ऑन वायल्ड लायफ ऑन द लोकल कम्युनिटी स्पीकर सर एक्सटेंट ऑफ डॅमेज म्हणटा ती आनी ताजे लॉंग टर्म इम्प्लिकेशन्स ही कळपाक जाय चवथें म्हणटें विश्वजीत ऑल्सो शूड बी इंट्रस्टेड इज प्रिव्हेंटीव मेजर्स हें जालें तें परतें कोणाक जाय जाल्लें कोणाकूच नाका तुकाय नाका तें पांचवें म्हणल्यार पॉलिसी रिकमेंडेशन एक पॉलिसी येतली पॉलिसी फायनलायज जातली की बाबा ही पॉलिसी रिकमेंडेशन तो जुईज येवन सांगूं शकना टायगर रिजर्व कर म्हणून दॅट आर नॉट his domain. That is not his mandate. His mandate is to find the cause of this. Because a legal action. दर कोणे खरो उजो घाला आनी तो पडदो घालूंक शकता जाल्यार ताजेर लिगल एक्शन कितें जातली पांचवें पब्लीक अवेरनेस हे कमिशन ऑफ इन्क्वायरी जेन्ना हावस एप्रूव करता तेन्ना सगळें गोंय पळयता स्पीकर सर आनी हें जातकर तुमकांय कळ्ळां आसतलें फक्त म्हादयच न्ही तें सगळ्या गांवांनी उजो पेटपाक लागिल्लो स्टायलची जाल्ली आसपाक शकता बिकॉज ऑफ नॅचरल फॅक्टर्स
मे बी बिकॉज ऑफ द हीट. पूण हांव जाणा म्हजे भाट आहा थंय सकयल एक उजो लागिल्लो एक दीस, हांव गेल्लो तेन्ना, आनी तो उजो घाल्लो, तो उजो पेटूंक ना, तो उजो आमी बंद केलो आनी मातशे वेळ जर लेट केला जाल्यार उजो पेटूंक लागला. सो स्पिकर सर, हें जातकर उजो पेटून सगळें नश्ट जातकर रिस्टोरेशन आनी रिहॅबिलिटेशन कितें करप तें आतां रान परतें रिज्युविनेट करपाक ते मेजर्स मेळटले. आनी लास्ट म्हणल्यार मॉनिटरींग आनी इव्हॅल्युएशन जावपाक जाय स्पिकर सर. हें रान राखप म्हणटा इजी न्ही काम. रान म्हणटा तें उरूंक ना. आज तांचे जर फिगर्स आमी आयकले, तांचो ट्री सर्वे म्हणटा तो कंप्लीट बोगस आहा. तांणी झाडां मेजूंकूच ना, खंयच्यान वयल्यान कोणा तरी बसले आनी नंबर बरयलो स्पिकर सर. आनी ताजे खातीर हांव मागतां की पार्टनरशीप बिल्डींग म्हणटा ती गरजेचें. Vishwajit should work with local communities, even with the NGOs. Not all NGOs are frauds. There are NGOs in your side also who must be working with you. So work with them, Speaker sir, government bodies, other stakeholders, and you have to study the cause and effect of this and do take measures for prevention. Speaker sir, main म्हणटा तें root cause. हे कित्या खातीर जाता आनी नॅचरल हेरिटेज आमची, हें आमचें दायज. रान म्हणटा तें आमचें दायज. चड करून तुमकां खबर आहा, तुमचे खोतीगांव, तुमचे गांव डोंगरी रान तें, पूण तें दायज तुमचें नॅचरल हेरिटेज ती. आनी स्पिकर, ताजे खातीर म्हाका दिसता हो एक सारको इम्पॉर्टंट स्टेप, वायटल स्टेप. हो आमचे एनवायरमेंट आनी आमचे फुडारा खातीर हो घेवंक जाय. Speaker sir, I hereby stand by to support the private member's resolution submitted by my colleague Shri Yuri Alemo. Speaker sir, yes, a high-level inquiry commission has to be put down, Speaker sir. The main thing is, हे सगळें जर तर उज पेटवला आनी पेटयला आनी कितकोन पेटवला तें फायंड आवट करपाचो रूट कॉज एनालिसीस एक जावपाची गरज आहा जाल्यार हे हाय लेवल कमिशन रूट कॉज एनालिसीस फायंड आवट करतली. रूट कॉज एनालिसीस फायंड आवट केलें म्हणटरी जें गॅप फिलींग आहा, कित्याक हो जालें, हो उज कित्याक पेटवलो, कितकाय आमगे चुकलां. सो गॅप फिलींग करपाची गरज आहा आनी गॅप फिलींग वील हेल्प अस to prevent such fires in 2024, which is also been predicted. We have spoken about this. Yes, I will not go in more details. A white paper should also come out, ki baba kit zala, how things are and what are the future plans in order to ensure that any kind of fires, whether it is man-made fires or whether it are natural fires, and this whole eco-sensitive zone, the hills, the forest has to be protected, Speaker sir. Yes, thank you. Three Minister. Yuri Alemo has already mentioned that all these issues related to forest and every aspect has been already discussed and deliberated. During the Parat Sangtaki, during the demands, we have already spoken on all these things, where there are flaws, where is the gap analysis, what Benzi has also mentioned. I can only assure Shri Vijay Sardesai, Pab Yuri Alemo and Benzi यांका assurance दिवं शकता की आम्ही आमच्या डिपार्टमेंटान जे कितें उतरां दिल्या केन्ना केन्ना वेरिएशन जावं केन्ना केन्ना ते आपल्या लेवलार जे कशें असेसमेंट करता आतां दोन साप आतां तेणी कोबरा म्हणून सांगलें ताका कशें कोबरा कडेन खबर ना बरयला काय कितें खबर ना पूण ताका कोबरा म्हणून आतां विजय सोरोप म्हणजे ते कसले सोरोप खबर ना पूण ते ना ते जिवाणे बी ते पूण विजयान सारकें हें केलां ते कोबराच आशिल्लें म्हणून ते बट आतां ते आय एम जस्ट ट्रायंग टू मेक अ पॉयंट इज दॅट इट इज समटायम्स डिफिकल्ट टू कम टू एक्चुअल आय एम नॉट सेइंग वॉट फिगर्स हॅव गिवन वेरिएशन मे बी दे my apologies if there is any variation in the LAQs. We will make sure that this doesn't happen again. But as far as the prevention and measures are concerned, we need to put some mechanisms in place, need to create that type of awareness which already they are doing. Working with the community is already happening. But this has to happen. This surge happened for the first time in the state of Goa. Like he said, none of us want this surge to happen. It has not happened only in one specific place. It has happened right from our taluka to Savarde, to Sange, to Kiri, Ponda, to Kolem, Pedne, Kankon, Bichulim, and also happened in certain communal areas, certain revenue lands. And main manje Speaker sir, I was mentioning to honorable member is that time, instead of going in one particular direction, we had to divert because Zuari Indian oil tanking चे कुशीकूच ते उजो लागलेलो त्या डायरेक्शनान ते वचून उजो पालोवपाचो परिस्थिती आयिल्ली. Prevention is something that, as we have mentioned, you just mentioned, you see the trackers and everybody are taken. Sometimes it is inaccessible, this fire.
It is not necessary that we have some 50 cars or 20 vehicles, but accessibility is also important. It's not necessary where these fires occur that everywhere you can access and everywhere you can go. Sometimes that's why we took the help of the Air Force and Navy to douse these fires. Main thing is proper alert mechanism to be put, which needs to be activated. ते आम्ही करता रियल टायम फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया आसा त्यांच्या माध्यमांतल्यान आम्ही कशे मॉनिटर करू शकता. आता आमकां कॅटेगरायज केल्या लो प्रोन फायर झोन एरिया. पूण त्याच बरोबर म्हाका एकूच विनंती आहे लिडर ऑफ ऑपोजिशनाक, कितेंय स्पेसिफीक असले, कितेंय सजेशन्स स्पेसिफीक असले, आमी कितें करपाक जाय, म्हाका प्रॉब्लम काय ना तुझे सजेशन लिडर ऑफ ऑपोजिशनचे सजेशन एक्सेप्ट करपाक. पूण त्याच बरोबर म्हाका दिसता हे इन्क्वायरी हे एक्स्ट्रीम आमी हेजेर वयता. हे पयली फावट सर्च जाल्या. इतल्या वर्सां ह्या तरेचे सर्च केन्नाच जावंक नाशिल्ले. एक 96 वायल्ड लायफ सँच्युरी नॅशनल पार्कांतले फायरा भितर 96 76 आमच्या एरिया भितर जाल्ले आसा. फॉरेस्ट कॉर्पोरेशनाच्या एरिया भितर कांय गोश्टी जाल्या. पूण हे सगळे म्हणजे जे कल्टिवेशन जे आहा. पूण आय जस्ट वॉन्ट टू रिक्वेस्ट यू, इफ यू हॅव एनीथींग स्पेसिफीक, if you feel there's any NGO that we have been discussing that all NGOs, आम्ही पयरूच डिस्कस केल्ले आसा की काय NGOs जे फॉरेस्टा भितर काम करता. मुख्यमंत्री आशिल्ले स्टेट वायल्ड लायफ बोर्डान आमची चर्चा जाली की तांकां रेजिस्टर करपाची गरज आसा, तांकां ऑन बोर्ड घेवपाचें. तेंचे नॉलेज कितें तें वी मस्ट एन्श्योर दॅट इट इज registered with the forest department and take their help on various activities. It has already been decided by the Chief Minister in the State Wildlife Board the other day. So this is in process. So taking them also on board, creating that type of awareness, using their knowledge and trying to share this and disperse this knowledge, and also how we can have a quick response system, that is what is required. If there are any specific suggestions from either of you, I don't mind calling a meeting jointly with you in the forest department. You can share your views with them and we will put it into a documented form and take it forward. But only having this inquiry and having this particular thing, already the report, I have asked leader of opposition, is that the report that was prepared, that is already uploaded on the website. In addition to it, if you need anything, you tell me, or if you all three, you have moved a resolution, you want to sit with me and sit with the PCCF and sit with the officials, and your point of view we can take and we can work together. This is something in common interest. It's nothing pertaining to only me, it is pertaining to multiple constituencies. Because sir, पण कितें आमी एक्सपर्ट न्ही. ना एक्सपर्ट स्पीकर आमी आमदार आमकां खंय खबर आहा रानान कितले कोण आहा. See, we don't even have the equipment. Your department is ill equipped. माझी एकूच विनंती लिडर ऑफ ऑपोजिशनाक, हांव मिटींग आपयता, तुमी तीग जाण या. त्याच बरोबर आमी खंयचे एक्सपर्ट ना हांव उलयता. हांव कितें म्हणटा की तुमकां एक्सपर्ट कोणाक घालूंक जाय कित्याक आमी पयर चीफ मिनिस्टरान आतांच सांगलें की चर्चा आमची जाल्ली. कांय अशे NGOs आहा ते आर वर्किंग इन द ते पयर आमकां 2 जाण आमकां गावल्ले बोर्डार तांकां नॉमिनेट केला. दे आर वर्किंग व्हेरी क्लोजली and they are also on conservation and several other issues. We'll call them, you discuss. If you have any specific suggestion, you give it to me. But my appeal to the leader of opposition is, every point is well taken, what you have said. And also, as far as going on the extreme side of this, my request to you is, we will take your point of view on board. We will call a meeting immediately during when the House is in session itself. And we'll move forward. My appeal to you is to withdraw the resolution. Speaker sir, कितें जाता? मंत्री आमी सांगते सगळे एग्री जाता, फक्त मंत्र्याक जुईज नाका. जुईजाची अलर्जी कित्याक तुका? ना माझे एकूच सांगणे की हांव फुडें धकल. रिटायर्ड मरे तो आतां तुमचोच आसतलो कोण तरी. कितें आसूं तें गरज ना. Can we suggest as a retired judge who has expertise in this forest matter? Regular judge टाइम ना हे करपाक. We will get a retired judge who is an expert in this. सर सरकार सक्रिय त्यांका बरोबर. स्पीकर सर एक हांव मागता, एकूच मागता स्पीकर सर, एकूच मागता हांव की मंत्र्याक जर ही घडणूक परती जाल्ली नाका जाल्यार जें ताका म्हत्व दिवपाक जाय जाता तितलें सारकें सर्वोच्च लेवलाचेर वचून तें म्हत्व दी. कांय वचना कोणाचें, थोडे पयशे वतले वचून इव्हेंट करता तितले पयशांचे. हें कितें व्हडलें रान राखपाक मोडा मरे थोडे पयशे वचून जुईजाक घाल आनी घाल पळोवन दी. कळटलें की तुमकां कोणाचें इन्वॉल्वमेंट ना म्हणून तुमचो, नाजाल्यार तुमकां बोटां दाखयतले कोण तरी. सर हांगा इन्वॉल्वमेंटाचो अरे आमी म्हणना लोक म्हणटले
लोक म्हणटले, हांव म्हणना. म्हणपाक जाय तेका अधिकारा म्हणपाक, तेका काय कोण थारू शकना. अरे अधिकार म्हळ्यार कितें? लोक फायनली लोक काय हाऊस ऑफ द पीपल. लोकांक आयज पळय ते ऑनरेबल मेंबर सांगता म्हणून ते कितें आहा ते आतां तेणी सांगलें आतां लोक बी सांगतले मात तें खबर आहा तेका त्या दीस मुख्यमंत्री हांव पळयता ते वयर दोंगरार आग लागला. तूं मागीर आनी कितें करतलो ते दोंगरार? तूं जर फॉरेस्ट मिनिस्टर आसलो तूं कितें गाडी घेवन वचपाचो वयर? आमकां मागीर हेलिकॉप्टरच्यान येवचें पडलें तें. स्पीकर सर हांगा जे पयले दिसा उजो लागिल्लो हांवें ट्वीट केलें फर्स्ट टाइम मार्क केलें प्रायम मिनिस्टर. हे 2 दीस न्हिदले आसूं शकतात. काय ना सादो आमी हे चुकीची 2 दिसान सारको पेटू नाका फाटल्यान. मागीर पळोवतात सॉल्टीज आनी हे म्हणून. मुख्यमंत्रीन डिझास्टर मॅनेजमेंट कमिटीची मिटींग त्याच दिसा 9, 9:30, 10 वरांचेर आमी मोल्ल्या घेतल्या आणि डिझास्टर मॅनेजर प्रत्येक ऑफिसराक आपूण हाडून आमी मोल्ले कम्युनिटी हॉलान आमची मिटींग जाली. आणि त्याच बरोबर आमी तुरंत PMO पासून सगळी कडेन आमी तांकां तेणी इन्स्ट्रक्शन ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान इन्स्ट्रक्शन दिल्लें की आमकां जे गोंया राज्याक सपोर्ट जाय तो सपोर्ट दिवपाक तेणी ऑलरेडी आमकां तयारी करून दिल्ली. मुंबयच्यान बी आमकां हेलिकॉप्टर धाडपाचें केल्लें जें कितें आमकां फेसिलिटी जाय तें दिली. पूण एक लक्षान आमी घेवंक जाय की तूं सांगता तें बरोबर आहा पूण कांय कडेन कदाचित उत्तरां चुकूं शकता ना म्हणना ते चुकू नये. पूण त्याच बरोबर हे कोण आजचे इन्वॉल्वमेंट आनी हे सगळें जायना. तुका बी खबर विजय सरदेसाय ऑनरेबल मेंबर इज अ एग्रीकल्चरिस्ट हिमसेल्फ. लोक केन्ना केन्ना बेंडपाक काजी बी वयता केन्ना केन्ना ते थंय सकयल हे उजो लायता आनी पयर तो भुरगो ताका धरलो. तेजेर आतां 34 केसीस आमी बूक केल्या. तेजेर एक्शन कारवाई जातली. ऑलरेडी 34 केसीस बूक केल्यात. आमचे चीफ कॉन्झर्वेटर ऑफ फॉरेस्टान सांगलेलें आसा हेंचेर कारवाई जातली. It is not, even in my constituency, an educated boy was taken to task and the case was booked against him also. He is an educated fellow. But then what happened is he himself got scared after what he did. I also don't know. But we did not interfere in the process of law. Every action was taken against everybody at that point of time who was getting involved in this type of thing. Maybe it is for his kaju plantation or whatever it is. But the department... Can you give a guarantee this won't happen next year? I can only give a guarantee on the floor of the House. We'll be much more in a better position than this year. No, Speaker, sir, how will you get some equipment? Are you going to keep the Air Force on standby all the time? How are you going to do it? You explain, you're saying everything. Now you tell me what I should get. That is why we need an expert. That is what I'm saying. Department, the officers are qualified They've enough. given a reply that the damage is only 2 snakes. No, 2 snakes are now. He also diagnosed the 2 snakes as cobras now. I don't know from where it came. Now this cobra has gone into my head now. I don't know what, from where Vijay came to know that this is a cobra. That is actually Honorable Member Digambar Kabachud asked. No, this is not. You gave him special answer. And you would have given a special answer. तुका ताका आमचोच म्हणून ताका 2 स्टेक म्हणून गुटलायलो तुवें. स्पीकर सर दोन जिवाणी मेली म्हणल्यार Just get an expert. जिवाणी मेले आसतली. We already. स्पीकर सर 2 जिवाणी And that also from not only here, from 2019. म्हणजे 4 वर्सान because of forest fires only 2 snakes. Only 2 snakes have died. Speaker sir, you are aware of a person called Alex Carpenter who is working in Madai. You are aware? You feel he's an expert something or not? I don't feel he's an expert of any kind. But as far as he's concerned, Vijay is concerned, he may be an expert. I'm hearing a lot of things of this, whoever this fellow is. But he's in my constituency only, he's supposed to be working. कोदाळ म्हणून गावात थंय तो सगळीकडे. वाईट ना मरे, फॉरेनर येऊन थंय रावला आता तुझ्या माध्यमांतल्यान तुझ्या मतदारसंघांतल्यान तुका सगळे खबर असता की कितें चल्लां थंय. माझ्या मतदारसंघात म्हाका खबर आहा कितें चल्लां. कोण तरी आयलो आनी जंगलान रावलो म्हणून तेजो अर्थ ना की तो वायल्ड लायफ एक्सपर्ट जालो. तो वायल्ड लायफ एक्सपर्ट आसूं नासूं पूण वायल्ड लायफ संबंधित आमचे ऑफिसर जे आहा ते शिकून ते ऑफिसर जाता. आणि आयज आमी एक्सपर्ट जर एडिशनल आमकां घेवंक जाय. तुमी सजेस्ट करा. तुमी आतां कोण तरी एलेक्स कार्पेंटर म्हणून आयलो आनी खंयचो एलेक्स आयलो म्हाका खबर ना. खंयचो एलेक्स एक रेजिनल वळखता थंय बसला पळय फाटल्यान. पण त्याच ते आतां तो न्हिदला पळय तेका बी तेंच कळना. असेंब्ली चालू आहा. पण मेन म्हणजे कितें म्हाका उत्तर इतलेंच दिवंक जाय. रिक्वेस्ट करूंक जाय की आमी जे विजय सरदेसाय. स्पीकर सर. स्पीकर सर आम्ही मागतात मंत्र्याकडे की मंत्र्यान 2 गॅरंटी आय एम लिस्टिंग टू ईच अँड एव्हरी वर्ड वॉट इज सेइंग. तो गोळ्यात समजत तो टायगर जालो म्हणून मातशें टायगर जालो ना तो अजून देखून. सो मातशें तेका मातशें सकार राव म्हणून सांगता आनी कितें उलोवपा तें सारकें उलय. हांव सारकें आयकता तें गेलें. सो दुसरे फावटी अशें करून मातशें उलयनाका म्हणून सांगता. स्पीकर सर
तो कितें उलयता तें म्हाका खबर ना. हांवें म्हणलें एकूच एलेक्साक वळखता म्हणून तोच एलेक्स रेजिनाल्ड म्हाजो बरो मित्र इतल्या वर्साचो, पूण तो निधन आसता केन्ना केन्ना एसेंब्लीन. कितें करपाचें आतां? स्पीकर सर रिक्वेस्ट स्पीकर सर हांव एक मागतां ओगी एक कलेक्टीव विजडम ऑफ द हाऊस. हे जर उजो लागला ते आमकां सगळ्यांक डिस्टर्बिंग जावं ना आनी पयल्याचदां जर अशें 50 वर्सांनी जालां जाल्यार आमकां दिसना की कितें तरी ताजेर एक इन्क्वायरी जावची ओ कितें तरी फाल्यां हे परते ना जावपाक कितें तरी करचें अशें दिसना आमकां. ना कितेंय आसूं तें कितेंय मतदारसंघान पासून स्पीकर सर तुमकां दिसता फॉरेस्ट डिपार्टमेंट डिझास्टर मॅनेजमेंट डिपार्टमेंट आनी फायर फोर्स हांच्यानी हँडल करूंक जाता. उत्तर दिल्लें आसा की आमी विनंती केल्ली आसा ऑनरेबल लिडर ऑफ ऑपोजिशनाक बाब विजय सरदेसाय लिडर ऑफ ऑपोजिशन एंड बाब बेन्झी यांचे कितें स्पेसिफीक रेझोल्यूशन विड्रॉ करता हे रेझोल्यूशन विड्रॉ करचें कित्याक आमी मान्य करिना एज फार एज इन्क्वायरी ऑफ हायकोर्ट एक्स हायकोर्ट जजीस कन्सर्न आमचे डिपार्टमेंट हँडल करपाक डिव्हिजनाक घालूनी सर तो कांय एश्युरन्स कशें दिना तो कशाक सोडना तो टायगर जाला सारको विड्रॉ करिना म्हणली चार्ज जाला तो कसो कांय सोडपाचो ना कितें चाबूक बिबूक केला कितें मायकल स्पीकर सर तो कसो कांयच कितेंच कन्सिडर कित्याक करना ना तुमी तुमचे एक फॉरेस्ट एरियांतल्यान आमदार येता म्हणून तुमी तुमचें ओपिनियन सांगा न्ही. तुमकां दिसना कितें तरी घुसपला म्हणून. स्पीकर सर आन्सर केले माननीय मंत्र्यांनी सरळ सांगलें की आमी सगळी प्रिकॉशन्स घेता आनी बिहाफ ऑफ द डिझास्टर मॅनेजमेंट बीइंग ए चेअरमॅन ऑफ द डिझास्टर मॅनेजमेंट आमच्यो सगळ्यो एजन्सीज म्हणजे फायर आसतले पुलीस आसतले फॉरेस्ट आसतले वॉट एवर द इक्विपमेंट रिक्वायर्ड इन फ्युचर ऑल्सो म्हणजे फुडल्या When will you bring this equipment? Do you have? When will you bring this equipment? आमी टायम टू टायम जे इक्विपमेंट जाय पळय न्ही ह्या वर्साक आमी न्यू इक्विपमेंट फायरानूय हे घेतलेले आसा फॉरेस्टाकूय तांकां सांगलां की आतां तांकां इक्विपमेंट कितें जाय पळय न्ही आतां ह्या 3 म्हयन्या भितर आमी फॉरेस्टाकूय दिता. See, majorly an equipment like an helicopter will belong to some committee at least. मुख्यमंत्री सांगता स्पीकर सर आमी ताका कमीट करता की जे इक्विपमेंट घेवपाक जाय फॉर एवरी डिपार्टमेंट हे फावटी जे सजेस्ट केल्या म्हणजे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक जाय फायर डिपार्टमेंटाक जाय पुलीस डिपार्टमेंटाक जाय इवन दो आमी आतां आपदा मित्रय घेतल्या मदीं इवन दो आतां आमी परत हितूर गार्डूय घेवपाचे आसा म्हणजे होमगार्ड गेले आतां होमगार्डा उपरांत नवीन गार्ड येवपा त्या ती आमी जे फॉरेस्टाक आनी बाकी डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी जे कितें इक्विपमेंट घेवपाक जाय तिके फूल फ्लेज इक्विपमेंट आमी घेता हें हांव प्रॉमीस करता. विड्रॉ करता स्पीकर सर आमी मुख्यमंत्र्याच्या एश्युरन्साचेर खूश आहा पूण कितें खूश ते हाका घेता ताका घेता ते थंयचे तुमी तुमचे भितरल्यान वाटे घालतले जॉबांचे ते जॉबा नाका. हांव म्हणटा परतो उजो येवचो ना गॅरंटी आहा सीएमाक आनी म्हज्यान तुज्यान सांगूं जाता आमी एक्सपर्ट आमी शिकल्या ते. स्पीकर सर हांवें चुकून सुद्दां जॉब म्हणूंक ना हांवें इक्विपमेंट म्हटल्या वयल्यान तुमी सजेस्ट करा कोण हे ते होमगार्ड ना हे ना ते काडले स्पीकर सर तांच्यांनी आनीक सजेस्ट करचें कितें इक्विपमेंट घे ते. स्पीकर सर इक्विपमेंटाचें जायना हें हातून जाय पर्सनल फर्स्ट ऑफ ऑल कित्या खातीर जालें हें पयलीं तरी कळपाक. स्पीकर सर एक हांव क्लियर कट सांगता in spite of this discussion the house is not clear as to why the fires were caused. First, because chief minister said it was man made. People believe it is man made. It is not a natural occurrence. स्पीकर सर हांवें एक वेळ आसूं शकता हें म्हटलां. हो संशय आशिल्लो हो संशय वचून म्हाका आहा. स्पीकर सर हे पळय हांव तितक्याचेरूच ना तर आमी जेणी थंयसर आमकां एकटो मेळ्ळो ताका अरेस्ट तो एकलो सोड तो एकल्यान येदो व्हडलो उजो घालो गोंयभर जायत जाली ती मागीर हांगा सगळे घाल ऑपोजिशन लिडर एकटो खुरीस फोडटालो तो जाणा मरे मागीर अरेस्ट केलो तो सरकाराचेर येतालो सगळे तो खुरीस फोडटालो. स्पीकर सर तांणी एक हें कितें उगीच टायमपास उत्तर दिवप ना आनी एक इन्क्वायरी जावंक जाय तांकां तर जुईजांचो एलर्जी आहा बिकॉज अ पॉयंट ऑफ ऑर्डर इंटरनल कमिटी हांव मातशें विनंती करता बाब विजय सरदेसायाक कालचे डिबेट आतां जालें काबार मेन म्हणजे कितें जुईसाचो म्हाका एलर्जी बिलर्जी कांय ना पूण विजय सरदेसाय फॉरेस्ट मिनिस्टर आसतना
ही भाशा हांवें केन्ना आयकूंक ना. ना उजो लागूंक नासलो विजय सरदेसाय लकी म्हणूनच तुम्ही तुम्ही म्हाका तुम्ही दिसता सारके ना तुम्ही आज लकी की हो विशय तुमच्या वेळार उजो Expert, लागला. will you put an expert? Will you put an स्पीकर expert? सर फर्स्ट म्हळ्यार हांव रानान वचूंकूच ना. You'll put an We have expert. taken some experts, chief ministers on record in the state. No, no, those experts have given reports that two snakes are there. We don't want that type of expert. We want a proper We expert. will put an expert, we will take. तो expert, opposition we will put an expert घातलो सांगितला आणि मुखार येता वर्सा ऊस पेटपा ना. विड्रॉ करता येस ओके. फुडल्या वर्सा उजो पेटल्या मागीर कितें? प्रश्न असो आसा थाराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें? जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, थाराव फाटी घेतलो. आता आमी आयच्या दिसाची अनुदानीत मागण्यो एकत्रीतपणान घेवया. मांडून दी पयली. येस, फिशरीज मंत्री 59, 65, 66 सभागृहा मुखार मांडच्यो. मंत्री. Sir, on recommendation of the governor, I beg to move demand number 50. मागीर घेवया. येस. एका वरान सोंपया रे. बारीक आहा तेज्यो. येस येस. सगळ्यांच्या मंत्र्यां भितर थंड कोणाचे तो वाटेक ना आनी कोण ताचे वाटेक वचचो ना अशें म्हाका दिसता. ऑल्दो थोडे इश्यूज आहा फिशरीज हे बी लागता सगळ्यान थंड तो वागूय म्हणना आपल्याक तो काय ना तो सुशेगाद आहा. ताजे कोण वाटेक वचो म्हाका दिसता बेगीन करया आमी. नाजाल्यार कितें जातलें सोमारा एज्युकेशनान सीएम आमकां उलोवपाकूच दिवचो ना. जालें म्हणटा तूं बेल मारता सोंपयतलो. फास्ट करया. Sir, on recommendation of the governor, I beg to move demand number 59, 65 and 66 listed for today, the vote of the house. येस. मागण्यो सभागृहा समोर आसात. वळेरी क्रमांक 6 ब क ड आनी ई दिल्ल्या संबंधित मागण्या सर्वश्री विरोधी पक्ष नेते युरिया लेमाव, आमदार श्री क्रूज सिल्वा, श्री वेंजी वेगस, विरेश बोरकर, श्री विजय सरदेसाय आणि कार्लोस फेर्रा हांणी आपल्यो कपात सुचोवण्यो मांडच्यो. कट मोशन म्हणत. येस. So I move cut motions to the demands listed for today as per list number 6. येस. नेक्स्ट. I move cut motions to demands listed for today as per list number 6E. Sir, I move cut motions to demands listed for today as per list number 6B. Speaker, sir. Silva. I move cut motion to demands listed for today as per list number 6A. Viresh Borkar. Shri Vijay Sardesai. Speaker, sir, I move cut motions to demands listed for today as per list number 6D. येस. कपात सुचोवण्यो सभागृहा समोर आसात. कोण करता डिस्कशन? ऑपोजिशन लिडर कोण तुमच्या सायडीच्यान? कोण करता फर्स्ट? मेसेज. येस. मेसेज दिता. Honorable Speaker, first I will talk on demand number 59.